को स्टार्ट करूं। या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमेन। अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गा तुका पवित्र आत्म्या, अर्गा तुका जेजू आयच्या दिसा खातीर, अर्गा तुका जेजू ह्या वेळा खातीर, आमकां सगळ्यांक एकठांय केल्ल्या खातीर तुजे हांव तोर आयकूं। जेजू तुवें आमकां जायत्या बेसावांनी बोल्ल्यात, तुका आर्गां आनी महिमा। जेजू आयज ब्रदर विन्सन तुजे हांव तोर परगटूं हांगा हाजीर आसा, तुजो सुभम आशिर्वाद ताचेर घाल आनी जे उतर तो परगोट्टा ते आमच्या दिसा दिसपोटी जिवितान वेव्हारांत घालूंक आमकां तुजे कृपेन भर। हांव हे मागणें कोतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन। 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 प्रेज गॉड। प्रेज गॉड। ओके ओलेसिया, यू आर देयर बाबा? तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान तुवें आमकां अधिकार दिल्या आनी त्याच अधिकारान आमी बांदून घालता सगळे वायट आत्मे जे आसात वाऱ्यांत, उज्यांत, उदकांत, जमनींत, जमनी पोंदाक आनी सगळे दोतेर। तूं आमचो रोजनार आनी आमचो दोनी आनी सगळे तुजे रचने पासत आमी तुका आर्गां आनी महिमा दिता। मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमी सैतानाच्या येवजणेक आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आड येता त्या ताच्या नुश्त्या शक्तीक आमी बांदून घालता आनी ताचो द्वेष करता। जेजूचे पवित्र रगत जे कुरसार आमच्या पासत वाडयले ते अमोलीक रगतान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक तूं राखताय। ह्या तुज्या मोगा पासत आनी सगळ्या दुस्मानाच्या पासांतली आमकां तुवें वाटायल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता। हे मागणें आमी करता जेजू तुज्या पुताच्या नांवी, आमेन। बरें करूं लेसिया। ओके प्रसी, या सिस्टर। ओके रिकॅप करूया, आयकूं येता? वय वय। ओके, गेल्ल्या बुधवारा आमी शिकल्या की आमी कशें जेजूचे शीस करूंक येता। हॅलो हॅलो सिस्टर। होय आयकूं येता? आयकूं येता? आयकता। ओके, गेल्ल्या बुधवारा आमी शिकल्या की आमी कशें जेजूचे शीस करूंक येता। तर सांत पावलू एक कोरिंथीकाराचे 1:17-18 ह्या चिटीन बरोयता की क्रिस्तान ताका बातीज दिवंक पाठोवंक ना, पूण शिव वर्तमान परगट करूंक धाडला। ह्या उतराचेर ब्रादरान एक प्रश्न विचारलो की आमचो बातीज केन्ना जाला। तर जबाब मेवता की ल्हान भुरगीं आसतना आमकां बातीज मेवता आनी जेन्ना आमी व्हड जाता तेन्ना बातिस्मा सर्टिफिकेट पळोवन आमकां हें गोमता। सांत पावलू आमकां शिकयता की देवान ताका शिव वर्तमान परगटूंक धाडला ना म्हूण बातिस्म दिवंक। आमी फकत बातिस्म घेयल्यार बावार्थी जायना, पूण जेन्ना आमी जेजूचेर बावार्थ दोत्ता तेन्ना आमी बावार्थी जाता। शिकोंक सोंपें करून ब्रादरान आपल्याची एक एग्जाम्पल दिलें की कसो तो एक पावटी संवसारा मनशा भाशेन आसलो।
मिसाक वेतालो उतर वाचतालो पूण देवाच्या उतराची कांयच सोजमोणी ताका नासली आनी तेन्ना ताका गोमलें की ताचे क्रिस्तांवपण हलकें तर सांत पावलू आमकां शिकयता की देवान ताका शिव वर्तमान परगट करूंक धाडला तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांक देवाच्या उतर परगट करूंक जाय कित्याक म्हणल्यार क्रिस्तान आमच्या पासत आपलो जीव दिवन आमकां सालवार केल्यात मातिवाचे 28 वोल्ड 18 म्हणटा चेजून आपल्या शिसांक म्हणले की वचात आनी सगळ्या राष्ट्रांक वचून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नावी बातीज दियात आनी ताका दिल्यात तो सगळ्यो आज्ञा पालोवंक ताका शिकोवंक म्हजे शीस करात पूण बा भयणानो जे पर्यान आमकां देवाच्या उतराची समजोनी मेळना त्या पर्यान आमी चेजूचे शीस जावंक पावना पावलूक पळयले जाल्यार आमकां गोमता की तो लोकांक देवाच्या शिव वर्तमान परगट करूंक तांकां शीस कोत्तालो तेच भाशेन आमकां ह्या उतरांनी शिकोवंक मेळटा की आमकांय देवाच्या उतराची खूब गरज जावन आसा आनी फकत उतर आयकल्यारूच जायना पूण उतराचो पालो दिवंक जाय आनी उतरा प्रमाणे आमच्या जिवितान जे कितें घडटा ते आमी दुसऱ्यांक सांगूंक जाय ह्याच भाशेन आमी देवाच्या शिव वर्तमान लोकांक परगट कोत्ता आनी अशें आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचो मोग दुसऱ्यांक दितां तेन्नाच आमी दुसऱ्यांक चेजूचे शीस करूंक येता प्रेज गॉड थँक्यू जीसस बरें केलें प्रेसी प्रेज गॉड प्रेज गॉड थँक्यू जीसस आर्कन जेसू गॉड ब्लेस यू प्रेसी थँक्यू सिस्टर ओके कोणा टेस्टिमनी हा सांगपाक गोवाय की होय सिस्टर आलिफा ओके आलिफा देव बरें करू प्रेज गॉड सिस्टर प्रेज गॉड थँक्यू जीसस थँक्यू होली स्पिरिट सिस्टर म्हणजे टेस्टिमनी म्हणल्या आयज म्हणजे गो आणि आयज म्हाका हीच झूम म्हाका आयज हे मेळा आणि आयज म्हणजे गो बोटीचे चोटा प्रेज गॉड एक वर्सांनी एक वर्स वन इयर आफ्टर वन इयर एक वर्स हय सिस्टर आनी दुसरें म्हणल्यार म्हाका टेस्टिमनी दिवपाक म्हाका सारकें एक वर्स वेगळेंच मेळ्ळो आनी आत चोडटो आत टायम तेगेलो कोरिया आनी सिस्टर दुसरें म्हणल्यार म्हगे गो चोडपाक कारण न्हू तेणे कंपनी चेंज केली आनी तेजे जायते येयलें जायते आनी जायते आमचे जायते येयले एक सामके एक मोड भितर सगळे गारां आमकां सारकें म्हगे गो न्हू पयलो वायट आसलो सारको पितालो हू पितालो फ्रेंड्स लागता तेका आनी सारको हे भाशेन आसलो सगळें आसलो आमकोडे सगळें आसलें पूण देवागे उतर तेको आसो ना हांव तेका जायते हें कोतालें आयज तेका हे हेजेरी तेका तें ती कंपनी दे कितें जालें आनी तेणें चेंज केली आनी तेका तो उरलो बरो उरलो एक वर्स जालें तेका सप्टेंबर आतां हेच म्हयन्या तेका एक वर्स जालें आनी ट्राय कोन तेगे जावं ना मागीर आतां हांव सा निराशी जालें आतां म्हणलें आतां हांव कितें करूं जायते मागतालें पूण म्हकोडे एक उतर सारकें हांव दी दी कोन मागतालें दोगांय हांव मागतालीं पूण जायते रिटेटा बी वयताले आमी पूण आमकां खबर आसूं ना मिन्स एशें कोन ऑलरेडी
ओय दिल मोण आमकां अशें म्हणून हें आसूं हांव जायतें प्रेयर कोतालें जायतें हांव ल्हानूसून तितूंत आसलें वयतालें अकस्मात म्हाका न्हू म्हाका हय ब्रादर जॉन्सना गेली बुकलेट आसलोली वायट आनी ती कोत्ता हांव पूण म्हाका तितली नॉलेज आसना तर मागीर म्हाका तेजे न्हू एक हेल्पलायन नंबर मेळ्ळो हेजेर युट्यूबाचेर आनी आयकाडले आनी नंबर घेयलो आनी हांवें वॉट्सएपाचेर एड केलो आनी मागीर तेन काळ म्हाका सिस्टर जेनेटिके नंबर दिलो बरें म्हणल्यार न्हू हांव इतलें हे एक दूत असो म्हजी सिस्टर जेनेट कितें हांव सारकें इतलें हय मिन्स तेन म्हाका दाखयलें म्हणजे कोण जिवीत पयलो हांवें चेंज जावपाक जाय म्हूण हांव आसूं ना चेंज आसूं ना हांव कोत्तालें हरें पूण हांव चेंज म्हाका हांवें चेंज करपाक जाय आसलो म्हूण म्हाका खबर आसना हे भाशेन केलें केलें मागताय आतां आमी आनी तेगे न्हू डिले जायत वयता कोण वयता तीन पावटी तो गेलो पोत्तून येयलो निराशी जाली हांवें कोडे मागीर सिस्टर जेनेटीन आमी सारकें हें केलें मुगे घोवा नांव मनशीत आनी तो ती सारको कोण रावलो हांव हालतालें मुगे भावट मातसो हें जातालो पूण तो सारको ती सारको हें जावन रावलो म्हणजे ती तेका सांगता तितलें तेणें बायबला वयलें कोटेशन तेणें सारको गेलो तो फॉवर्ड सारको पूण हांव सारको हें जातालें तेतून पसून मुगे भावट हांव बायल जायन मुगे एक्चुली हांव आसलो देवा उतराचे तो आसूं ना पूण तेणें ड्रिंक सोडलें सिक्स फायव म्हणजे फायव मंथ्स अशें करून तें जालें आनी तेणें ड्रिंक सोडलें फ्रेंड्स सोडलेणे सगळें सोडलेणे सगळें आनी तो त्या उतराचेर सारको चिटकोन रावलो आनी हांव म्हणटालें आरे कितें रेत गेलें जायना आरे जायना सगळें वयताय मरे मागीर हांव सिस्टर जेनेट म्हाका सांगताली ना आलिफा तूं नेगेटीव उलयनाका तेश न्हू मागीर पोत्तून आयको हें जातालें आयको हालप पडटालें मागीर अशें कोण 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 तो गेलो बॉम्बे गेलो आनी बॉम्बे वचोन तेगेली न्हू टिकेट आपली मेळ्ळी आनी पोत्तून कॅन्सील जालें आतां आमगे वाड्या वयले सगळे भुरगे गेले बारांक तो एकटो आसा इतले भुरग्यां मदीं पूण तेगे बावट केसो येवन जावना ते सिस्टर जेनेटेक प्रेयर दाटा कितले तो म्हणून लागलो सपमान दोन तें म्हणले सारको आनी इतलो तो हॅप्पी जालो इतलो तो म्हणटा आपणाक जो पयशे हाटीन सोड आपणा म्हणटा देवागे उत्तर आसो ना आपणा म्हणटा देवागे उत्तर मेळ्ळे आनी तो सारको अशें करून हें जालो आनी आयज क्वॉरंटायन रावन 10 days तो कोरिया मिन्स हांव सदां अशें करून प्रेयर म्हाका सिस्टरीन न्हू एक प्रेयर जॉब प्रेयर म्हूण हें दिलें द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन द शीप ऑथॉरिटीज गॉड्स वेवर इज अपॉन मनजी थँक्यू लॉर्ड इट्स ऑल डन इन जीसस नेम आमेन हें हांव रोज रिपीट सदां म्हणटालें आनी तोय म्हणटालो तेका ती दाटाली तेका जाय दाटाली आनी तो मुडीत रावलो आनी अशें करून जालें आनी आयज तो आतां तो टिकेट तेगेली पयली कॅन्सल जाली फ्लायटा टिकेट बीन दीन तेका बाड्या घादाळो इतू आमचे येयलें घर येयलो तो कोणा फेस करता तो मागीर त्या सिस्टरीन सांगिल्लें सिस्टरीन ते म्हणलें बाबा तूं भिनाका तुका ऑलरेडी बोर देवान दिल म्हूण सारकें बोर दिल दोल म्हूण तुका देवार दी म्हूण आपूण पावल म्हूण बोटीचें आनी तें नांव बी बोटी वयलें नांव बीन तो घेवन प्रेयर कोतालो येयलो तो म्हयन्यान तो पोत्तून हांकां बॉम्बे गेलो बॉम्बे एकू दीस तो क्वॉरंटायन उरलो मागीर ते कोरिया चडयलो कोरिया तो आयज तो रातीको तो गेलो वचपा बोटीचेर आज चडटो प्रेज गॉड सिस्टर पूण सिस्टर जेनेटीन आमकां हें केली कितकोन मागणी करपाची अशें करून न्हू आमी कितें कोतालीं दी जेजू दी आनी हांव कितें कोतालें अरे तो गेल मरे अशें करून हांव तें कितें कोतालें पूण तेगे बावट न्हू आयज तो ड्रिंक तेन सोडलें हांव देवा अर्ज दिता पूण तो कितें म्हणटा जोरी तर आज आपणाको इतलें आपूण फास्ट गेलोलो जॉबा सगळें आपणाको आसलो जाल्यार आपूण ड्रिंक सोडून पावपा आसूं ना म्हूण कित्याक तो तूं हें आसलोलो अशें करून आयज तो देवा अर्ज दिता आनी तो चोडो बोटीचे म्हूण ही मुगे ओल्ड टेस्टिमनी आनी हांव 2 months जूम हांवें हें चुकयलें आनी हेजेरी म्हाका आनी आयज तेणें म्हाका सांगिल्लें आलिफा चोया सिस्टर जूम आहा आपणा जुमाचे टेस्टिमनी दी आनी आर्ग दिया अशें म्हणून तेणें म्हाका उगडास केला सारको बावार तेगे वाडोला सारको आनी तो आज गेलो म्हणून देव आर्ग दिता पूण तूं खुशाल न्ही आलिफा तेका देवागे उतर मेळ्ळें आनी देवान तो टायम दिलो आपणा आनी तेणें ड्रिंक सोडलो ना ड्रिंक आनी तेका सोडलो कित्याक देव भितर सोडलो ओय सिस्टर प्रेज गॉड इट्स गुड वाव Praise God. Jesu Karga. Hi, Barem. Bari testimony. Praise
ओके फातिमा फातिमा नाव काडले सिस्टर हाय टेस्टिमनी दिलो नू लास्ट टाइम मगे गो बोटीचे गेल म्हणू सिस्टर तेक नू ट्रान्सफर येला पोईल तो बोटीचे आलो ती क्वारंटाईन आलोली ते एक फिक्स शीप हा तिंगेली क्वारंटाईन करपाची म्हणजे भुरगे येतात तिथले ते बोटीचे घाताय सो तिंग तेका सारखी बेसिक सॅलरी आलोली म्हणजे ती सेलिंगाचे असो ना नू तेगे स्पे म्हणू तेका कमिशनाचं पेमेंट आसता सो तो सद्या बेसिकाचे आलेलो आनी आता तेका चार दीस जाले आसतले तेका ट्रान्सफर येईन तो आता प्रोपर काम म्हणटा तो करता आता सो हांव देव अर्ग दिता प्रेज गॉड हय पयर फोन केलो तेणें युनिफॉर्म बी घान चोयन तेका म्हाका खुशालकाय भोगली सिस्टर Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise God. Fatima, tu devage utor toy full swing devage utor tu so dita. Tu deva ani deo tuk prosperity dit rauta. Oh, I'm full happy alle ki tak at least basic tori mate mon zaid burgi I think series na kaina but at least tak kit kun mate mon but dhyan taka add kele ani ta am taka mancha dusri body che transfer in tacha point ilo te burgi tinga hai mancha tod burgi hai tode ile but ek ile ani tege zale mancha cancel bi kai jain asto tege transfer zale borbashi to gelo kai problem na ani at borbashi kaam kota so de arga arga to जलीना गो बाय गो ऑसम Praise God. Thank you, the Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sister, last week, maka ek munshache raag yopak laglo. Ane ek, te munsh, na muntya munsha mel na nearly 1 year zale. ना म्हणून तेका उलयले ना नियरली 1 month झालो आणि त्याची हॉबरी पासून केलं ना पण वेना मुगे फॅमिली मेंबराक जेव्हा उलयताले त्या मनशा म्हाका उगडास येयलो आणि दुसरे दीस ताजेर राग येवपाक लागलो कित्याक पयली कितें जालो ते आय हॅव म्हणल्यार फगीवन जाल्ले सगळें जाल्ले ते उगडास येवपाक लागलो आणि पण हा मुगे देवा उतरून मुळात रावले आय एम द बॉडी ऑफ क्राइस्ट सेटन सिकनेस इन हॅज नो पावर मागीर 1 John 4:4 म्हणत रावले पण जायना केशे जायना ते सारखे म्हाका अशे करून ती बायल एक वाटेन आणि एक तेगे चोडू एक वाटेन सारखे मुगे मनाचेर कंट्रोल केले असो सारखे चोपके माना हाय अशी आणि लाईक दॅट आय वॉज लाईक साम कंट्रोल जायना आणि हा म्हणता मुगे देवा उतरा म्हणता सो सांज जावपा जाली आनी हांव अशें करून पूण हांव कन्फेस करिता हा आय डीड नॉट गीव अप आनी मागीर न्हू मागीर एक्चुली सो हे मिटींग आसली जेर आमगे ग्रुपा वुमन्स फॉर फायर वुमन्स ऑन फायर फॉर जीजस ग्रुप आसा तितून झूम मिटींग आसली 9:30 आनी त्या टायमाचेर न्हू हांव मिटींगे बी बसना कित्याक इट्स व्हेरी त्या बिजी टायमान म्हाका फूल कॉन्सन्ट्रेशन दिन आपल्या पोसपाक जायना मेळना म्हाका आनी ते सारखे आयकोना जाल्यार मागीर म्हाका हे जाता सो हय लायक जायना सो ते हांव बसना पूण ते दीस म्हाका कित तरी फोर्स करपाक लागले त्या मिटींगे बसपाक आनी ते टॉपीक आसले ऑन स्कीन प्रोब्लम्स आनी फूड एलर्जीस सो म्हाका कोणा तरी हेल्प करपाक जाय आसलोले त्या हेजेर देखून हांव बसलें म्हाका लागून न्हू त्या मनशा लागून हांव बसलें थिंगा मिटींगे आनी ती सिस्टर उलयता आसतना ताणें म्हणलें जायत आमी जायत काम केलें देवालें आमी 99% बरें काम केलें आनी 1% तरी हें कोणाचेर आड कितें आहा जाल्यार देट इज नॉट एक्सेप्टेड बाय गॉड इट इज नॉट डन देव ते एक्सेप्ट करना ग्रजेस 1% पासून ग्रजेस आहा जाल्या आनीक हय आनी एक बोर एग्जाम्पल दिले तेन एक फूल ग्लास बोऱ्या उदकाचो तितून एक ड्रॉप पॉयझन घाल जाल्यार ते आख्खे ग्लास पॉयझन जाता
तो ते माका ए जाले आंटी सिस्टर माका मुझे नाव घेन मुकोडे उलयत गाय दिसपा लागली माका आणि ते टिचिंग जात म्हणल्यार हे हा तो राग बीन गेल्लो सारको पयस गेल्लो आणि म्हाका खबरू ना तो राग बीन केन गेल तो आम्ही जायती पाटी चित्तात दुसऱ्यान आम कित केलते पूण आमक जेजून कित केलते फोकस दवरपाक चड गरजेचे आणि हा देवा उतर अशे करून दुसऱ्या बी दिना देवा बॉक्सवणे इट्स व्हेरी इजी टू टेल पीपल पूण आपल्या जिवितांत जेन घडटा ते आमचो देवा चिटकोन रावना जेजू उतरा चिटकोन रावना दॅट इट्स बिकम व्हेरी डिफिकल्ट म्हाका एक लॉ दिसपा लागली हांव दुसऱ्या इतले सांगता अशें करून बॉक्सूंक जाय तशें करून बॉक्सूंक जाय आनी हांव करना जाल्यार कसलो फायदो सो या आनीक ते जाले आनी म्हणल्यार तो राग मागीर केन्ना गेलो तो म्हाका खबर कळना सिस्टर आनी आय वॉज सो रिलॅक्स्ड आनी पीसफूल जालें ते जातगो आनी सारकें मन शांत जालें या प्रेज गॉड सो Beautiful. Yes. Praise God. Powerful testimony. Praise yeah, God. And this is so practical. Yes, yeah, life. Yeah, sister, I can't tell you anything. Sang, Baba, sang. This testimony I've given already, but I can't tell you anything. I've been talking about 3 years, but I've been more than 3 years. So I've been talking अशें करून मागणी कोत्तालो आनी आमी मागणी कोत्ताली देवा उतरां ना तेन्ना तेज पासत मागताली आनी तेकाय सांगताली कित्याक तो बेजार जावपा नाक म्हण आमी तेका म्हणटाली तुका देव दितो तेन्ना दितलो मागीर ते अशें करून मागीर देवा उतर आमकां सोजमोवपा लागले मागीर तेकाय सांगपा लागली तेन्ना आमी कळ्ळें दीस अनएम्प्लॉयमेंट इज नॉट फ्रॉम गॉड आनी सांगता तितलें कोत्तालो आ मागणी कोत्तालो उपास कोत्तालो सगळें कोत्तालो कामा लागोन पूण कांय जायनाहलोलें आनी पयलीं तो सी फेरर आहलोलो आनी मागीर कितें जालें मागीर आमी देवा उतरां येयलीं तेन्ना देवा सोजमण गेलीं आमी टांगसान प्रेयर करपाक लागलीं एक आमगे फॅमिली मेंबरान आमकां सांगलें टांगसान प्रेयर कोत्ताय जाल्यार एक कॉमन इंटेन्शन घेयाय आनी कोराय सो आतां आमी न्हिदपाक वचचे पयलीं सगळीं टांगसान प्रेयर कोत्ताय सो आमी तेदूस हांवें म्हणलें बा तेज पासत मागया सगळ्यां सांगलें आनी तेगे जॉबा लागोन मागया म्हणलें आनी ते कॉमन इंटेन्शन ते गेले सो हांवें म्हाका हें जालें आनी हांव ब्रदर जॉन्सना ते टॅप इन टू फोर्थ डायमेन्शन ते टिचींग आयकतालें सो ते आयकल्लें हांवें आनी म्हाका तो फस्ट पार्ट आसा तो ते चड लायक जालो एब्रहम आनी सारा खबर केलें तेणें ती कितको देवाचेर विस्वास तेंगे भावाटा खबर तेश कोन तेंगे विजन ते सांगलें तेश कोन हांवें म्हाका म्हज्या भावाक कितको म्हाका चोवपा जाय तेका एक बोरी सिर्वीस एक बरो ते सगळें हांवें तोंडान म्हणलें ते दिसा फस्ट इज म्हणलें आनी ती सगळीं टांगसान कोत्ताय आनी हांवें मागीर उरलो तें टांगसान केलें विथ इन वन वीक तेका ओपनींग येवपाक लागली आनी आमी केन्ना चिंतलें ना तेका थंय पासून वचपाक जाता अशें म्हण तेचो ओपनींग येयलो तेका विथ इन वन वीक आनी एक म्हयन्या भितर तो फ्लाय जालो आयज तो बरो जाग्यार आहा पयलींच्या आनी कशा बरो जॉब आहा आनी तो हॅपी आहा तेका जाय आसलो त्या प्लेसीर तेका वीश आसलो त्या प्लेसीर आयज तो गेला आनी बरोच काम आहा बरी प्लेस आहा आनी सगळें बरें आहा प्रेज गॉड जाले आनी हा जेलिना सिस्टर मारिया येस अविला अविला सिस्टर मगे दिवपा जाय टेस्टिमनी ओके ओके पयल जॉयसी दाडिया गो बाय तगे हात दुखलो बरें जॉयसी मुगे भाव 3 वर्सां जाली बेकार आसलो तो बोटीचे काम करतालो आतां आमगे भयणीन सांगला सो तेका कॉल येयलो ना आमगे काजार आहा म्हूण तो गेलो ना बोगले पावला आनी आमकां आनी हेल्पाक कोण ना आसलो सो तो रावल्लो तेका कॉल येयना आसलें सो म्हाका बीन टेंशन जातालें तेका कॉल येयना बेकार आहा म्हूण सो हांव देवाको मागतालें तेका बरो जॉब फावो कर म्हूण मागत रावतालें पूण हांव बायबल कोंकणी बायबल स्टडी क्लासीस जॉयन केल्यो मागीर टिचींग आयकल्लें देवा उतरां सारकी समजणी मेळ्ळी तेन्ना हांवें हें केल्लें प्रेयर चेंज केलें आनी देवा अर्ग दीत रावलें आनी म्हणलें थँक्यू जीजस
for blessing my brother with new good job. न्यू जॉब म्हण हांवें हें केल्लें आनी विजन केलें तेका ऑलरेडी जॉब बरो फाव बरो जॉब तेका फावो ऑलरेडी जाल म्हण आनी आतां तेका तेका बरो तो प्लेसीर पावलो तेका जाय तेगे ड्रीम आहलो त्या प्लेसीर तो पावलो आनी तेका आतां सिस्टर तेका जॉबूय बी बरो तो फावो जालो जेजू कारकां सिस्टर मगे टेस्टमनी दिवपा जाय म्हाका एसिडिटी प्रोब्लम आसलो न्हू सिस्टर म्हाका घोड्या कडेन अशे करून सारकें हेंस जाल्या भाशेन जाता म्हाका फुगार एस कोन जाल्या भाशेन जातालें मागीर एक दीस हांवें सिस्टर फ्रेंडा फोन केलो आनी सांगिल्लें चोय फ्रेंडा अशें अशें करून जाता म्हाका मागीर फ्रेंडान म्हजे मागणी केलें प्रेयर केलें मागीर सिस्टर मारिया म्हाका फोन करचें नाका अशें करून दिसों लागले मागीर हांवें सिस्टरी फोन केलो आनी सांगिल्लें म्हाका अशें अशें करून जाता म्हाका अशें करून फुगारेस जाल्ल्या भाशेन जाता बी म्हूण मागीर सिस्टर मारियान म्हाका देवागे उतर दिलें तीन म्हाका सांगिल्लें रोजरी बिटाचे म्हूण म्हूण जेजू तूं म्हजो धीर आदार बरो असो जेजू हांव तुजें मांस खाता जेजू हांव तुजें रगत पियेता जेजू तूं म्हजे भितर जियेता आनी हांव तुजे भितर जियेता आनी तूं म्हाका सासणीक जिवीत दित म्हूण हांव अशें करून मोडीत सोद्दां डेली हांव अशें करून मोडीत रावलें म्हूण म्हूण मगे आतां एसिडिटी बरी जाली म्हूण हांव जेजू आर्गां दिता आनी सिस्टर मारियाकूय हांव थँक्यू म्हणटा गॉड थँक्यू जीसस जेजू तूं कितू मोग कोत्ता चोयला आविला हय सिस्टर आतां दुसऱ्या प्रोब्लम आहा तांगे दुसऱ्यागे प्रोब्लम सॉल्व कर जेजू गे उतर तांक दिन ओके सिस्टर प्रेज गॉड प्रेज गॉड जेजू आर्गां थँक यू देव बरें करू सांगिल म्हणून आनी कोण आहा मिलाग्री ना तुगे कितें आहा बाबा टेस्टिमनी ना सिस्टर फर्स्ट जॉयन जाला मागीर दिताले Sister, praise the Lord. Praise the Lord, Sukur Baba. Praise the Lord, Brother Sukur. Brother, praise the Lord. I disa basit ko disa de deva arga. Arga. Ani din bas soldi min raag mutti aaj jit doola. Ani virus antlo ei maga sutai la ki jak kala ho testa gallo. Virus test so I report negative mera ani falia. Mungi thode mashe check up korpa aspa hao. सो ताका लागून ते चॅकअप करपाक लायलो तेमी आनी आयज दीस बरो गेलो सर म्हापशी गेल्लो सो म्हापशी सावन तुका फोन मारलो तुका फोन लागना मेळट भयण पाय सोदतालो सो जालो ना एन्ड आयज देवा आरोग्य दिता गोंय म्हणटाले न्हू सगळ्या बोटीर धाडले हा देवा आरोग्य दिता म्हाका गोंय दवरलो म्हणून कित्याक देवागे उतरां लागून बोटीचे मेळना थँक्यू जीजस थँक्यू प्रेज द लॉर्ड हांव पयलीं कितें करतालो हांव येतालो वयतालो येतालो वयतालो आनीक देवा उतरां कांय खबर आसनासलें फकत सल्याल तुजे हितूंतल्यान पयस आसलो पूण देवा उतरां चिटकोन आसना आयज दिसान दीस शिकोता चिटकोन रावपाक देवागे कृपा तुमच्या आदराचेर थँक्यू जीजस देवा दिता जिन्मासता तुमचे पासत सगळ्यां पासत कित्याक एक एकल्यागे टेस्टिमनी म्हळ्यार आमगेलो भावार्थ वाडटा आनी चडटा तुय गेल ते विका आमक टेस्टिमनी दिली आनी आमगे सगळो भावार्थ चोडयलो थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस प्रेज द लॉर्ड आलिफा आलिफा तुवें आयकपा जाय तेगे टेस्टिमनी गेल ते सुमनांत सेम आलिफा यू हर्ड रायट टेस्टिमनी दिल्लो ती आयक आहा ते ओके थँक्यू ब्रदर थँक्यू थँक्यू प्रेज गॉड आनी कोण आहा बरें दिसलें ब्रदर आयज आनी इंचारपा नाका तांकां आयज टेस्टिमनी जायत्यो आयल्यो म्हाका दिसता आसूनय हा कोण गोव्याकी दिवपाक आसूनय हा
मास्टी लॉस था मगर जिस आजुनु ही हाँ पढ़ तो भी गोवे की दीपा प्रेज गॉड प्रेज गॉड या लगरिंग से नौरा या से नौरा वही वही से नौरा सांग नो देवाल तो क्या तो कि तो बोरे कहलते हैं वहाँ हाँ बिना का लगरिंग बाबा सांग सिस्टर सिनोरा हम आगे नेक्स्ट टाइम देता आगे देता ओके बिरांदे साथा तू कौन बीता है लगी ना ना बिना चल सांग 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 तू बोल दिस तो ले चल बोले चल बोले या हाँ मुझे सब ले हम फीलिंग है इसको सांगोत था कि पोईते सो आउनु कमांगा केलल पोईते ननु आह इसको मैसेज चोइली जॉनसन रातर अकेले सोधा हम चोइता लें टेकेले रिट्रिट चोइता लें सो एक दिस किसल मका मैसेज शेली तो नंबर है सेलो नंबर है लो लानिंग आई गोइंग फोन मार लग सिस्टरी माकुम के बस ये प्रॉब्लम हाँ तेरी काले माका सिस्टर्स नरालो नंबर दिलो अने आ सिस्टर्स नरल करे उलो इले की मुझे ले प्रॉब्लम हाँ औषोषा हाँ मुझे मुझे दाखली चढ़े लगोन आउं साइटी सफर जाता देख लगोन तो की इसको न मुझे दे जी एज हाँ 17 तस ग्रेड भी ओट्टा होश मुन सते आऊं यूके हाँ सो आई टेक सांगले सिनोरा सिस्टर एशेश मुगे प्रॉब्लम चलोता नी किते गारन मा करतो जोकोड पयता फ्रेंड्स आ बाबो वाइट फ्रेंड्स आ बरबो बोंता भी सगले ते आई सांगले तेन मग सगले मागणे दोले आणि तू मुणाला ले उशकोन माग त्याच्या पासोत सगली उतरा जेजूची तेन मका शिकवली सो त्या तिस सन आ मागो लागले आणि देव अरकांग दिता की मुगे छेडो आता मस बोर भाषेन हा उलयता आणि बोर भाषे माक मामा भी मुडोन उलयता फोकाण भी मारता मुझे फुड्यान येऊन बट राग गेले एके गोडे तो माका इशकोन बोबाड माते त्यांना हांव ओगे रावता की माक सिस्टर सिनोरान सांगला तेने बोबाड मारल्या तू ओगी राव जेजू जेजू उल मार ते टायमार सो हांव जेजू उल मारता मागे लास्ट टाइम की जाल सिस्टर माका की आउ जाना की मुगे चेड बोर चालो जेजू ची नवान बोर केलो जेजू नात लाइलो ओशे मुणोन मागी सडली एक दिसा माका कित मुण पलालो मामा मुण पलालो आपले तो जोन वाड आपले जोर येला ओशे तो मा केना तो शकोन मुन्ना आसलो लो सिस्टर तो मुझे रागा नेतालो फुलो नेतालो नु आई जेजू आरगा दित मुणले आणि आई जोन भी लाइले देखा ओके जोन लाइन एक दोन दिसानी किती झाले माका तेजी नू हातीन एक ते सिगरेटीचे भाषेन किती मेवता ते सिस्टर सिनोरा दाखयले सय तेणे सिगरेट सोडली म्हणटा आपणे पूण ती सिगरेट सोडपा जाय म्हणून आपूण ते ओडटा म्हणपाक लागलो म्हाका आई मागीर म्हणले तू सारखी शुअर उलयता अशें म्हणून चालले वय मामा म्हणपाक लागलो आपले आनी सिगरेट नाका सो हांवें म्हणलें हांव नको कितें पळय त्या सिस्टर सिनोरा हांवें सांगिल्लें अशें अशें हा ती म्हणू लागली ओके आपूण देवाको मागण्या दोरया तेका आणि परतून देवाको मागले म्हणले ते आतां तेज्या हातीन ना सिस्टर हांव देहा हारकान दिता की तेज्या हातीन ना ते जितून हांव सोदिता सारकी हॅपी हा ते छोड्यान आतां आणि दुसरे म्हणले आतां तेका हांव की सांगली सिस्टर सिनोरा तो एग्जाम टायम टेबलाचो कॉलेजीचो तो आमच्या हातीन दिना म्हणून कितले कॉलेज हा कितले आमकां पळोवपाक जाय की कामां वचपाक जाय म्हणून तेका पार्ट टायम काम कर म्हणून सांगले तेका आमी रेडी ना कसो काम करपाक आनी साल चोय तुजे मुखार मुखार तूं तसोच उत्तलो फेडो वयतलो फ्रेंडा बरोबर भोंवतलो तशें करून कोणाका फ्रेंडूय दवर बट कामूय एक सायडीन कर अशें करून तेका शिकोवन दिलें हांवें सो हांवें सिस्टर सिनोरा सांगले पळय तो टायम टेबल आमकां दिवपाक रेडी ना आनी कितें म्हणून आमी मागण्यान दवरया तेका पोत्तून आनी तेणें पोत्तून आमकां टायम टेबलूय दिलो आपलो कॉलेजीचो आनी जेजू आर्गां दिता डेली खूब आर्गां दिता की आतां म्हणजे चेडे असो बरो आहा खूब म्हणलें आतां कामां वचपाक ते कांयच फोन येयलोलो बट तेका मीस जालो तो कितें तेका इंटरव्यू आसलोली खंय तर तेका कामां कॉलेजी वचपाक पडलो मुगे व्हडलो चेड म्हणपाक लागलो की मामा तेका फोन येयलोलो तेणें फोन आन्सर केला पूण आपल्या ईमेल सारकी येवं ना एड्रेस बी धाड म्हूण सांगलो म्हूण सकाळीं फुडें हांव उठलें आनी पयलीं जाल्यार हांव फोनार उलयता की आपल्या ईमेल येवं ना की आनी आपल्या तुजी सारकी एड्रेस धाड म्हणून आतां ते मॅनेजरान तेका सांगला आपूण 2 वीकां हॉलिडे आहा म्हणून सो तो मुगे चेडे एग्री जालो की आपूण नेक्स्ट टायम इंटरव्यू दितलो म्हणून
Hallelujah. Thank you. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Arganduka Jesus. Arganduka Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, sister. Praise yeah. God. Praise God. Thank you, Sister Sinora, sir, ki kardzan, sir, ki ti maka zahati help kota, ki te phone kota, hobor geta chadachi. I hope they are kandita, yeah. Praise the Lord. Jesu tuz mo kota milagrina. Jesu tuz zahai to mo kota. Dekho, Sinora, tu ge life an dalla. Dalla. Apna urvin tu help kota. Help kor paaya, sister. Praise God. Tu ron nak bae tu te utorge ani sarke enkore ron nak ati kit mutta da ka emotions bairudo pa jaya ma kolle system ak kite ke gore feelings ati ki tata an jesu ko magota ki mut chada bor zala zala sister zala 90% zalo mut chada boro atul jesu avar ka 100% 100% not 90% Thank you, Jesus. Praise God. Dev bare ko room milagrina atuk bor disalna share kel muntve share kel mun ko bor disla oi kita first maka sister sinata nu join samun chalu na mai amle okay mille yes thank you te rod ang eta tente ka joy yes maria joy praise god ani kona maria ani teka gift of thank you receive zalo sister milagrina sorry senora Sister Milagrina, gift of tongues activate zalo. Hallelujah. Praise God. Thank you. Ani contori ha brother. Wait, aha contori ha. Azuni chinta kide mudpache. Pun bina ka. Povitatmo govai ki di munta dele di. Bina ka. Milagri nice poile party aya na. Pun poe. Kaun sa empty gora dev magi rani udo gal chalo. Oi sarke. Chal re chal come on. Praise God. कौन हाँ तो उल्लिया praise God hallelujah thank you Jesus all right brother we'll start otherwise बरे कौन इसको रिया okay Janet is it okay to share the screen Maria sister Maria you know yes. I'll not be able to share the screen with only the scriptures but I'm trying okay, from okay. next onwards, you know, I will do it. I will try to do that. I'll download. Okay. Sister Maria, can I share? Na? Yes, please go ahead. Yes, sure. Konkaniya, konkani ure. Okay. Arga Jesu. दोन महिने झाले लाईक मामी माझे एक देवाचे उतर म्हणपा लायताले कन्फेस करपा लायताले हॅलो हा सांग दोन महिने ब्रदर विन्सेंटान एक देवाचे उतर दिले माझ्या मामीक कन्फेस करपा सो हांव तिका डेली लाईक फोन करून कामासान फोन करताले आणि मागीर तिका कन्फेस करपा सांगताले सो ते चालूत आसले आणि मागीर एक 5-10 मिनटात फकत आसताले आणि मागीर ती म्हणटाली ओके बरें पुरो आता आपल्याक आणि काम हा आणि मागीर ती आपल्या कामार आसताले पण आता काल मागीर काल हांवें थंय सदां भाशेन फोन केलो हांवें तिका आणि मागीर ती म्हणपाली आपल्याक बरें दिसना आपल्याक कान दुखता थंडी जाल्या आणि मागीर म्हटलें ओके
तिने कन्फेस केले स्क्रिप्चर्स जेजू हांव तुजे मास घालता जेजू हांव तुजें रगत पियेता तूं म्हजे सोशी जियेता आनी हांव तुजे सवें जियेता ते केल्या उपरांत मागीर हांवें म्हाका एक एक इन्स्पिरेशन येयलें तिचेर मागणें करपाक लायक सदां हांव सिस्टर मारिया म्हाका सांगतालें केन्नाय घरा कडेन गेले जाल्यार तिचें मागणें कर यू हॅव यू कॅन डू इट म्हणटालें तें तुका तुज्यान करूं येता पूण हांव सदां फाटी सरतालें सो काल एक इन्स्पिरेशन होली स्पिरिटान एक इन्स्पिरेशन दिलें लायक टू प्रे फॉर हर बट आय डी नॉट टेल हर तिका सांगून हांव तुज्यान मागणें करता म्हणून पूण हांवें स्टार्ट केलें मागणें करपाक आनी मागीर केलें आनी मागीर तिणें फोन दवरलो आयज पोतून सदांचे भाशेन हांवें तिका फोन केलो कामार सावन तिका कन्फेस करपाक स्क्रिप्चर आनी मागीर ती म्हणपाली तुवें काल मागणें केलें न्हू आपल्याक बरें दिसलें म्हणपाक लागलें मागीर हांवें तिका दिसलें आयज आयज पोतून मागणें करूं तुजेर ती ओके म्हणपाली मागीर तिका हांवें सांगलें दोळे बंद कर आनी मागीर मागणें हांवें कमेंस केलें देवाक आर्गां दिवंक आनी मागीर तिच्या वयसान तें इन्फॉर्मिटी जी दूख आहा तिच्या आंगान सगळें लायक सगळें पयस करपाक हांवें तें म्हटलें मागीर देन आय वेंट इन गिफ्ट ऑफ हें टंग्स टंग्सान स्टार्ट केलें आनी मागीर हांवें ह्या दोन तीन दिसांनी ब्रदर विन्सेंटाचे टॉक आयकतालें लायक बेरिंग फ्रुट्स ताचे वयर टॉक आसतालो चारांक सो हांव लायक म्हज्या मनान एक प्रश्न लायक प्रश्न येवपाक लागलो लायक एम आय रियली बेरिंग फ्रूट हांव इतलें आतां आयकता पूण एम आय रियली डुईंग द वर्क वॉट आय एम सपोज टू डू जें मिसांव दिलां पळय तें सो तो क्वेश्चन मनान येतालो आनी मागीर हांवें आयतारा ती सिस्टर जोसलिनाचें एक प्रिचींग आयकलेलें आनी शी ती बगर बगर ती एक स्क्रिप्चर कन्फेस करपाक जालें लायक द स्पिरिट ऑफ गॉड इज अपॉन मी माय जीजस इज अनॉइंटेड मी एंड फिल्ड मी विथ द लव एंड हील्ड मी सेट मी फ्री कम्प्लिटली सो तें म्हजें तें स्क्रिप्चर म्हज्या मनान आसलें आनी आय वॉज कन्फेसींग त्या म्हाकाय कन्फेस करतालें आनी हांवें एक गिफ्ट टंग्स आयज जाल्या उपरांत टंग्सान मागणें केल्या उपरांत तो स्क्रिप्चर हांवें घेतलो आनी हांवें तिचेर मेम करीत रावलें तिका कन्फेस करपाक लागलें द स्पिरिट ऑफ गॉड इज अपॉन माय मदर माय जीजस इज अनॉइंटेड हर एंड फिल्ड हर विथ हर लव एंड सेट हर फ्री कम्प्लिटली आनी ती 10 मिनटांनी अशें सदां फोन दवरताली आयज अर्दें वर जालें पावण वर जायतलें लायक तीज फोनूच दवरना आनी हांव टायम पळयता हांगा सर ही म्हटलें आतां फोन बंद जालो काय म्हटलें अर्दान फोन बंद केलो तिणें ऑफ आपशीत डिसकनेक्ट जाता सो हांवें चॅक केलो बट फोन चाव आहा आनी ती रिस्पोंड दिता आवाज येता आनी तिच्यातल्यान ना जाल्यार ती केन्नाय मागीर केन्नाय कन्फेस करताना म्हाजी दोन भाची आहा ती थिसर घरा कडेन ती केन्नाय मागीर तांकां मी सांगता अमकें कर तें कर सो डिस्ट्रेक्शन जायतें आसतालें पूण आयज जेन्ना तें हांव स्क्रिप्चर तिका हांव कन्फेस करपाक हांव कन्फेस करतालें तिचे वयर जाल्यार कांय डिस्टर्बन्स नासलें कांय डिस्ट्रेक्शन्स नासलें ती एक पवित्रात्म्यान सारकी एक बोल देर वॉज एनॉइंटींग लायक द ग्रो ब्रदरा म्हटलें पळय ग्रोनींग ऑफ द स्पिरिट लायक पवित्रात्म्यान आसली ती आनी कांय डिस्ट्रेक्शन्स येवना तिचे सावन येवना आनी इट वेंट ऑन फॉर 1 आवर 10 मिनटांनी सदां फोन दवरता आयज ती 1 वर 10 मिनटां त्या हितून उरली ती आनी मागीर फायनली तिका डिसकनेक्ट करचें पडलें बिकॉज माय नीस हॅड सम लेसन्स टू मोबायला ते लेसन्स घेवपाले सो आय जस्ट वॉन्ट टू थँक गॉड एंड आय वॉज सो हॅप्पी एक इतली खुशाल खंय भोगली लायक सदांच 10 मिनटांनी आपल्याक हें काम आहा तें काम आहा सदांच करून फोन दवरताली आयज 1 वर जालें तरी ती फोन दवरपाक रेडी नासली इतले तिका ती हितून बोललेली पवित आत्म्यान बोलली त्या वक्तार हांव नका आय कुडन आय कान एक्सप्रेस इट लायक आर्खां जेजू तुका जेजू प्रेज गॉड प्रेज गॉड नाउ द होली स्पिरिट आल्सो शोड यू हाउ मच यू कैन डू एना यस सिस्टर करे म्हणजे एक भिरांत आसताली लायक आय कॉन्ट डू इट आय कॉन्ट लायक अँड शी वूड बी द वन लायक ती सदां ऑब्जेक्शन ओके तूं इतलें मागणें करता कांय जायना एक सो आयज लायक तिणें आपणेच एक वाट उक्ती एक हें दिली म्हाका एक शी ओपन शी हरसेल्फ टोल्ड इट लायक आर्गां तुका जेजू प्रेज गॉड प्रेज गॉड Thank you, Jesus. God, Dev Baran Kuru, Anna. Bless you. God. Thank you, Sister Maria. Praise God. God. Bless you.
बाबा सुकोर तू बोलो ना मासे अनम्यूट कर बाबा हाँ तू का म्यूट करता हाँ ओके ऑलराइट ब्रदर लेट्स गो ओवर टू यू बरे आमी कमेंस करिया मोगड़ा बापा आमी तुका आर्गानी वाकणी दिता यावळार ओवी तो अस्मो तू आमचो गुरुची यावळार तुझी पदवी तुझी महिमा आमका यावळार दाखय जी उतरा मुझे तोंडातली सुट्टा यावळार ती जावनी तुझी उतरा आणि या भाव भयणांक यावळार जे तुझे उतर तू आता शिकोंक दिताय ते ताच्या काळजाचेर ताच्या काळजाच्या जमनीचेर पडोन ताका हे फळ आपल्या जिवितान मेळपाक हे तू हाडून दिताय म्हणून तुका पयलींच आमी आर्गां आनी वाकण दिता बापा जेजूच्या नांवान आमेन आमेन तर भाव भयणीनो हांव आमच्या सिस्टर आनंद आता एक गोवायकी दिल्या आणि हा चिंतलो किती शिकवपाक तुमका पण आता तिने एक गोवायकी दिली आणि म्हणले आता पुढे जातो म्हणतात तिच्या गोवायकी वर आमची आई शिकवण दिवनी म्हणतात हाय म्हणले आता बरे पवी जातो जे तू सांगताय हा करता आता ऐकात भाव भयणीनो आमका या संसारान कित्याक आम्ही आम्ही आहात या संसारात आम्ही एक एकली ज्या संसारान असा कित्याक असा आम्ही या संसारान किती हाडपाक बऱ्यो कोण्यो तिने आता सांगलेले किती म्हणताली ती आमची भयण आना किती म्हणताली आम्ही किती हाडूंक जाय या संसारान बरी फळां बरी फळां की ना आम्ही बरी फळां हाडूंक जाय जाल्यार आम्ही कोई कोत्तिली हांव बरी फळां ओके आमी आमी देवाचें उतर आयकोया पोया आमकां आमी कितें करूंक जाय तें संवसारान आनी ताजे उपरांत पोया कित्याक ही आळकोळ येता आमी बरी फळां कित्याक दिनात ती पोया आमी जुवाचो 15वो विसूर वोड 16 आमच्यान घालूंक जाता कोणें कोणें स्क्रिप्चर घालूंक जाता चॅटार घालता ब्रदर चॅटार घालताय ओके जुवाचो 15वो विसूर वोड 16 आणि कोणाक वाचू बाबा वाचा प्लीज ओके व्हॉट इज इट ब्रदर जॉन 15:16 तुम्ही माका विसून काढल्या काढूक ना हावें की तुमका विसून काढल्या आणि या पासो तुमका नेमले की तुम्ही फुलान दिवची तोकता तसली फुलां अशें म्हजे नांवान बापान कडे तुमी मागतात तितले तो तुमका दितलो प्रेज गॉड थँक्यू सिस्टर मरिया जुवांच्या 15 विसूर वोड 16 कितें म्हणटा ऐकात बरे भाशेन तुमी माका विचून काढूंक ना जेजू म्हणटा तुमी माका विचून काडा म्हणजे आमी जेजू विचून काढूंक ना हांवें की तुमका विचून काढल्यान आणि ह्या पासत तुमका नेमल्यान की तुम्ही वेचे आणि फळां दिवची तोकतात तसली फळां तोकतात तसली फळां आम्ही दिवची तर भाव भयणीनो आम्ही या संवसारांत कित्याक आसा फळां दिवपाक आता हांव तुमकां सगळ्यांक विचारता आमकां फळां दिवंक जाय जाल्यार आमकां सगळ्यांक खोशी हा वय की ना कोण म्हणचो ना आतां तुमी सगळीं देवाचें उतर आयकून आयल्यात
आणि तुम्ही सगळे स्वतः देवाचे उतर ऐकतात, तुम्ही प्रिचर ऐकतात, देवाचे पादरी ऐकतात, गुरुजी ऐकतात, देवाचे उतर ऐकतात, आणि तुम्ही देवाचे उतर ऐकून तुम्ही देवाचे उतरान अजूनही वाढत वेता, तुमचं भावार्थ वाढत वेता. पण किती घडता आता जेव्हा आमकां फळां दिवंक जाय आणि देवान आमकां विचून काढला फळां दिवपाक किती जाता, आम्ही जी फळां दिवंक जाय तोखतात तसली फळां दिवंक जाय ती आम्ही दिवपाक पावना. कित्याक आयज आम्ही शिकोया कित्याक आम्ही दिना आमी साम्स 119 verse 165. कोणाकडे बायबल असत जाल्यार एक मिनिट ब्रदर, जेनेट इज पुटिंग. ओके ओके, साम इज व्हाट इन कोंकणी? स्तोत्रम. ती कित्याक आडलूंक पडची ना, पडची ना. मातशी पोतून वाचताय, ती पोतून वाचताय. साम 119 verse 165. तुझे सुमूर्तीचो मोग कोत्तात, ती वोड शांती भोगता. तुझ्या सुमूर्तीची किती मोग कोत्तात, तुझ्या सुमूर्तीची सुमूर्तीचो मोग कोत्तात, ती शांती भोगता. शांती भोगतात, व्हेरी गुड व्हेरी गुड. त्याचे उपरांत ती कित्याकूच आडलूंक पडची ना. तुझी सुमूर्तीचो मोग कोत्तात, ती वोड शांती भोगतात, ती कित्याकूच आडलून पडची ना. असो वर्ड कितें, जेन्ना आमकां शांती जाय तर आमकां कसल्या कसलो मोग आसूंक जाय, आमकां शांती जाय जाल्यार एकामेकाचो. देवाचे उतर कितें म्हणटा, वर्ड 165 पुतून वाचूया. तुजी सुमूर्तीचो मोग कोत्ता, ती वर्ड शांती भोगतात. म्हणजे आमकां शांती जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय, सुमूर्तीचो मोग करूंक जाय. सुमूर्त म्हणजे कितें, आमी नव्या करारची भुरगीं म्हणजे कितें, आमकां जाय मोग देवाच्या उतराचो. ऐकात भाव भयण, ऐकात बरे भाशेन, जो कोण देवाचे उतराचो मोग कोत्ता ती खरेंच शांती भोगतात. दोज हू लव द वर्ड ऑफ गॉड विल एक्सपिरियन्स पीस. त्याचे उपरांत कितें म्हणटा, ती कित्याक कित्याकूच आदलून पडची ना. आदलून पडची ना म्हणजे कितें, आदलून पडपाक म्हणजे कितें, आळकोड आसची ना. आळकोडाची ना, पूण तुम्ही तुम्ही इंग्लिशीन बायबल ऐकत जाल्यार ताका म्हणतात ऑफेन्स. ऑफेन्स म्हणजे आम्ही कोणाचेर कोण आमचेर आड येवचो ना, म्हणजे कोण आमचेर आड येत जाल्यार आम्ही केन्नाच रागार जावची ना. कोण आमकां वायट करीत जाल्यार, कोण आमकां अपमान करीत जाल्यार आमी केन्नाच पडची ना. कित्याक आमी देवाच्या उतराचो मोग कोत्तात म्हणून. बाबा भयणीनो, आयज आमकां पवित्र आत्मा कितें बरें शिकोवंक सोदता. हांव तुमकां खरेंच सांगता, आयज जे तुमी कोत्तात ते मातशें बंद करात, आनी तुमची चोत्रा ह्या वेळार जे पवित्र आत्मा सांगतात ताजेर मातशी दवरात. कित्याक आयज आमकां बरी शिकोवण मेळटा, ही आमच्या भयणीन आनंद आपली गोवायकी दिली.
त्या वेळार पुरोहित आत्मा म्हाका म्हणूंक लागलो कितें तरी शिकोवण दी हाचे वयर कित्याक जेन्ना आमकां संवसारान आसा हांव कोण ना कोण आमचो अपमान करतलोच आमी दुसऱ्यांचो अपमान करतले हांव लोक आमचो अपमान करतलो पूण जो लोक देवाचे उतराचो मोग करता ती केन्नाच अपमान धरची ना आनी जेन्ना आमी अपमान धरची ना तेन्ना आमी खरेंच फळ दिवन पावतले हांव आयकतात भाव भयणी न्हू आयकात बरी भाशेन आमी ह्या संवसारान कित्याक आसा हांव आमी ह्या संवसारान आसा आमी पळयना जुवाची पंदरावी जर चॅटाचेर आहा आमी कसली फळां दिवंक जाय आमी खरेंच तसली फळां दिवंक जाय कित्याक आमकां विचून काडल्या फळां दिवपाक पूण कितें घडटा आमी देवाच्या उतराचो मोग करिनात म्हणून कितें घडटा जो कोण आमचे अपमान करता तेन्ना आमी तो अपमान धरता कोणाचे कडेन उलयना आमी ते आमच्या काळजांत तो अपमान धरता आनी जेन्ना आमी ते अपमान धरता आमच्या काळजांत आमच्या मनान आमच्या जिवितांत तेन्ना आमी देंवचाराक लायसन्स दिता की देंवचाराचे काम आमचे सगळे पाड घालपाक सगळे निसणटन करपाक आनी देखून भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत कसलेच बरें जायना कितले फावटी आमी चिंता बाबा आमी आतां कोवीड 19 जाला म्हजी सर्वीस गेल्या म्हाका कित्याक सर्वीस मेळना कित्याक म्हाका भुरगें जायना कित्याक म्हाका म्हज्या जिवितांत म्हज्या काजाऱ्या जिवितांत बरें जायना कित्याक हें जाता तें जाता आमीच आमकां एक प्रश्न आयज विचारुया खरेंच आमी देवाचो मोग करता वो आमी फकत जें आमकां फायद्याचें जाता तेंच आमी करता जेन्ना कोण आमचेर आड येता कोण आमचो अपमान करता देवाचे उतराचेर आमी मोग करता म्हणून आमी तांकां बॉक्सलें दिवपाक तयार आसा कित्याक भाव भयणी न्हू जेन्ना आयज हें उतर म्हणटा साम 119:165 म्हणटा तुजे सुमर्तीचो मोग करता ती व्हड शांती भोगतात आमच्या जिवितांत शांती मागणे करून आमकां शांती मेळना आमकां शांती मेळता केन्ना जेन्ना आमी खरेंच देवाच्या उतराचो मोग करता तेन्ना देवाच्या उतराचो मोग करतात म्हणजे कितें आमी ताचे उतर पाळटा खरेंच त्या उतरा प्रमाणे चलता आनी देवाचे उतर म्हणटा आमी बॉक्सणे दिवंक जाय आमी कसलोच अपमानपणे आमकां केलो आमी केन्नाच तो अपमान दवरपाची गरज ना आमी सदांच भोगसूंक जाय आतां आयकात बरे भाशेन भाव भयणी आमी आयज पोन्न्या करारा शिकपाक बसया हांव तुमकां पयली चीट सामुएलाची फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 18 थंयसर आमी आयकता सालू सॉल आनी दावीद सॉल आनी दावीद ताची खबर आमी वाचूया वन सॅम्युअल चॅप्टर 18 वर्स कितें वर्स यू कॅन पुट वर्स नंबर 7 वर्स नंबर 6 or 7 जस्ट पुट नंबर 6 वर्स त्यो बायलो नाचून नाचून म्हणटाल्यो सावलून हपले 1000 मारले आनी दावीदान 10000 सावलू सिस्टर मारिया मातशें पोत्तून वाच स आनी सात ओके त्या दिसांनी फिलिस्तेवकारांक मारूंक दावीद परतो येताना इज्रायलाचे सगळ्यो शारांतल्यो बायलो दोळ काशीचे आनी वेनूच्या आवाजार गायन करीत आनी नाचत सावलू राजाक मेळूंक आयल्यो त्यो बायलो नाचून नाचून म्हणटाल्यो सावलून आपले 1000 मारले आनी दावीदान 10000 बरे प्रेज गॉड कितें घडटा आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो सालू सॉल तो राजा आसलो आनी दावीद सालू काम करतालो दावीदान त्या व्हडल्या कितें म्हणटा तो गोलायताक मारलोलो म्हणून आतां सालून दावीदाक कमांडर केल्लो आपल्या आपल्या फौजाचो आपल्या आर्मीचो आनी कितें घडटा जे कोण कसलें काम सालू दावीदाक दिता दावीद सदांच ती जैत करता आनी पोत्तून येता
तर कितें घडटा हे पावटी दावीद आपलो फोर्स घेवन त्या फिलिस्तिना कडेन वेता आनी तांचे सगळें निसणटोन पोत्ता आनी जेन्ना ते निसणटोन पोत्ता आनी तांकां सगळ्यांक मारून उडयता आनी पोत्तून येता सगळ्यो बायलो ज्यो इज्रायली परजेच्यो बायलो आसल्यो त्यो सगळ्यो रस्त्यार आपले उबे रावतात आनी हे कांतार कोत्तात कितें कांतार कोत्तात सातवी वडेन बरयलां त्यो बायलो नाचून नाचून म्हणटाल्यो सालून आपले हजार मारले आनी दावीदान 10,000 मारले 10,000 तुमकां कितें दिसता भाव भयणीनो दावीदान आयकत जाल्यार ताका दावीदाक कितें दिसतले दावीद बरो खोशी जातलो वय की ना जेन्ना सालू आयकतात सालू कितें जातले सालून मारले आपले 1,000 दावीदान मारले आपले 10,000 आनी बायलो सगळ्यो कांतार कोत्तात आनी ही खबर सालूच्या कानार पडटा की लोक म्हणटा दावीदान मारले 10,000 पूण म्हाका म्हणटात फकत 1,000 तुमकां कितें दिसता भाव भयणीनो तुमी आतां ऑफिसान गेल्यात तुमी आपलें काम करतात बरे भशेन काम करतात पूण पात्रांव येता आनी सगळे भजेन म्हणटा तुजो तुजो शेजारी जो टायम पास करता तो ताका सांगता हय काय बरें काम करता तूं सगळें काम करता आनी तूं दिताय ताका तो वेता आनी सगळें काम दिता पूण जेन्ना तूं तुका जाय इनाम जाय तेन्ना सगळो लोक कोणाक म्हणटा ताका म्हणटा पात्रांव ताका म्हणटा आतां तुका कितें घडटलें तूं खूब खोशी जातले कित्याक तुज्या शेजाऱ्याक प्रमोशन मेळ्ळें म्हणून तुका मेळोंक ना म्हणून आमी सदांच बरे भाशेन न्ही आमी देवाचें उतर एकदम मोगान आसा आमी बरेंच वय की ना जेन्ना कोणाक बरें जाता कोणाचे जिवितान बरें जाता कोणाक बेसांक जाता आमी सदांच खोशी जाता पूण आमकां मेळना जाल्यार आमी म्हणटा सायबा आमी दुसऱ्यांक दी आमी एकदम हॅपी हांव आमकां कसलें तूं दिताय तेन्ना दी पूण दुसऱ्यांक मेळत जाल्यार आमी एकदम खोशी जाता वय की ना आमकां केन्नाच अपमान जायना वय की ना आमच्या फॅमिलीन आमची आमचो भाव आमची भयणी आसात तांची भुरगीं आहात तांची भुरगीं खूब वाडटात आमच्या भुरग्यांक मातशें कितें अशें त्रास जाता आमी सदांच एकदम खोशी जाता वय की ना कित्याक आमच्या भाव भयणीची भुरगीं आमकां आमी केन्नाच अपमान धरिना कित्याक आमी सदांच घेत आमी देवाचें उतर आयकतात आमी आमकां देवाचो मोग खूब आहा आमकां सदांच आमचे कितें त्रास आहा आमी कोणाक सांगिना कित्याक आमी जाणू आमचे कडेन देवाचें उतर आमकां केन्नाच अपमान जायना वय की ना खरेंच न्ही आमकां अपमान केन्नाच जायना कोणाक कितें बरें जायत जाल्यार आमकां केन्नाच वायट दिसना आमकां कितें बरें जायत जाल्यार वय जेजू कारगां म्हणटा भाव भयणीनो जेन्ना दावीदाक त्यो बायलो म्हणूंक लागल्यो ताणें 10,000 मारले आनी राजाक पावता की ताणें फकत आपल्याक 1,000 म्हणले ताका कितें दिसलें आरे ते दावीदाक म्हणटात 10,000 दावीदाक आनी हांव एकदम खोशी आहा कितें घडलें सालू सालूचे एकदम सगळे ताचे भितर जे आहले ते सगळे जी अपमान आसलो तो सगळो भायर सुटलो आनी तो आतां कितें म्हणूंक लागलो आपल्याकूच आपणाकूच कितें म्हणूंक लागलो आतां लोक सगळो मान दावीदाक दिता थोड्या वेळान सगळो लोक म्हणटलो आतां दावीदाक 500 करा आनी म्हाका भायर वेचें पडटलें वय की ना भाव भयणीनो अशेंच घडलें कितें घडलें जे काम सालून दावीदाक दिलें तो बरे भाशेन कोत्तालो आपले सगळे तो एक खरें म्हणल्यार दावीदान गोलायताक मारलेलो ताणें इज्रायली इज्रायल लोकांक थंयसर वचून फौजाक घेवन सगळ्या आपल्या दुस्मानांचो नाश केल्लो आनी सालू एक्चुली खूब खोशी आसूंक जायलो दावीदाचेर कित्याक दावीद सगळेचे जोयत हाडटालो कोणा पासून हाडटालो आपल्या राजा पासून ताजे पोजिशन गोड करपाक म्हणटकच तो खूब खोशी आसूंक जाय आसलो आरे ओके लोकांनी ताका 10,000 म्हणले कित्याक हांव रागार जातलो हांव खोशी जावंक जाय पूण त्या वेळार जेन्ना तो लोक त्यो बायलो कांतार करूंक लागल्यो की दावीदान मारल्यो 10,000 आनी सालून मारल्यो फकत 1,000 तो दावीदाच्या फाटल्यान लागलो तो दावीदाचो जीव काडपाक गेलो आनी भाव म्हणलो ताणें दावीदाचेर त्या वेळार जो अपमान दवरलो ताज्या जिवितांचो ताज्या जिवितांचे निसणटण जालें
ताजा काजारा जिरीताचे निसंटण झाले ताज्या सगळ्या भुरग्यांचे निसंटण झाले आणि शेकीमेल ताज्या जिवीताचे निसंटण झाले तो भायर पडलो सगळे तो शेणलो सगळे आणि त्याचे उपरांत दावीद राजा झालो. ऐकात बरे भाषेन बाबण जेन्ना सालून हो अपमान दवरलो दावीदाचेर सगळे जे असले सालूचे ते सगळे पाड झाले आणि आता अपमान दवरल्या म्हणून ताका जे देवान ताका बरें घडून हाडलेले ते ताका राजा केल्लो ताका ताजी राजवट की शासनाच्या शासना म्हणजे शासनाच्या शासना म्हणल्या या संसारान ताजी राजवट की सालूच्या लोकां भुरग्यां पासून सालूची राजवट की चलतली आली आम्ही केन्नाच कांतारां करची आली दिसिंग द किंगडम ऑफ डेव्हिड आम्ही केन्नाच म्हणचें आणल्या आम्ही म्हणटाले आणलो द किंगडम ऑफ सॉल. पण कितें घडलें जेन्ना सालून ती तो अपमान दवरलो दावीदाचेर कित्याक लोक ताका दावीदाक मोहिमा दिवंक लागलो सगळें ताचें सालूचें गेले आनी आतां दावीद पातशाय जालो आनी आतां आमी दावीदाच्या राजवटी येऊन जेजू आनी सगळीं देखून आमी सदांच म्हणटा आमच्या बायबलान आमी बरयता दावीदाचे राज दावीद देवान दावीदाक वचून काडूंक नासलो सालूक काडलो. पूण कितें घडलें सालून तो अपमान दवरलो दावीदाचेर सगळें ताचें पिड्यार जालें आनी सगळें ताचें वायट जालें. आतां हांव तुमकां आनी एक खबर सांगूंक सोदतां कितें अपमान कोत्ता तो दुसरी चीट सामयोलाची दुसरी सीट सामयोलाची वोडसो आमी पळोवया आतां दावीदाक कितें जाता दावीद आतां अपमान घेता दावीद आतां राजा आहा दावीद आतां ऑलरेडी राजा आहा. दुसरी चीट सामयोलाची वोडसो आमी पळोवया वोड चॅप्टर खंयचो ब्रदर चॅप्टर टू सॅम्युअल चॅप्टर सिक्स वर्स नंबर लेट अस गो टू वर्स नंबर एट वर्स नंबर एट वर्स नंबर सिक्स ओ एट लेट्स गो टू वर्स नंबर एट. सर्वेस पोरान उजाचेर हे नष्ट हाडलें देखून दावीदाक राग आयलो या खातीर सुवातेक आयज पोरयान पेरेस उजा म्हणटात. सोरेस पोरान उजाचेर हे नोश्ट हाडलें देखून दावीदाक राग येयलो. दावीदाक राग कोणाचेर येयलो देवाचेर देवाचेर राग येयलो तो देवाचेर आड गेलो. हांव म्हणिल्लो कितें घडलां जाणय आतां हांव तुमकां मातशी खबर सांगता कितें घडलें तें टू सॅम्युअल चॅप्टर सिक्स आर्क ऑफ द कॉव्हेनंट तो फिलिस्टिना बरोबर आसलो आनी फिलिस्टिन लोकांचे कितें खूब त्रास जाताले तांकां कित्याक द आर्क ऑफ द कॉव्हेनंट ताका म्हणटात तें आसूं जाय आसलें इस्रायली परजेचेर. तर कितें घडटा दावीद थंयसर वेता पूण दावीद तो आग जो आसा देवाचो आग जो आसा कॉव्हेनंट जो आसा तो देवान मोसेसाक दिल्लो तो देवान सांगलेलो एका गाडयेचेर म्हणटा कितें म्हणटा ताका गाडो गाडवाचेर दवरपाची ताका सांगून आसले तो आग ऑफ द कॉव्हेनंट मनशांनी दवरून येवपाचो आसलो तो असलो हुकूम देवान दिल्लो. पूण दावीदान कितें केलें दावीदान ह्या संवसाराच्यो वस्तू यूज केल्यो ताणे गाडो धाडलो आनी कितें घडलें जेन्ना तो आग गाडवाचेर आसलो आनी तें गाड येताले फिलिस्तिनाच्या गांवांत ते इज्रायली पोजीन येताले तें गाडवांतलें जेन्ना तें फातराक वेतालें तें गाडवांतलें तें आग ऑफ द कॉव्हेनंट पडोंक लागलें. त्या वेळार त्या उजान कितें केलें आपलो हात घालो कित्याक हात घालो ताका नाका आसलें ती आग पडलोलो तो आयकतात तुमी भाव भयणीनो जो कॉव्हेनंट आसलो तो जो मनशांनी धरूंक जाय आसलो चार मनशांनी धरूंक जाय आपल्या खांदार तो तें करूंक नासलें तें देवान सांगलें न्हू हें धरूंक जाय तें. पूण दावीदान कितें केलें दावीदान तो आग घेतलो आनी गाडवाचेर धरलो आनी जेन्ना त्यो गाडयो येतालो फातरांक येतालो जेन्ना पडोंक लागलो तो आग ऑफ द कॉव्हेनंट तेन्ना त्या उजान कितें केलें आपलो हात घालो त्याच वेळार त्या उजाचो नाश जालो तो मेलो त्या वेळार जेन्ना तो मेलो उजा तो मेलो
जेन्ना तो हात बरोवंक सोदतालो त्या वेळार दावीद एकदम रागार जालो देवाचेर, देवाचेर आड गेलो. आनी भाव भयणो, जेन्ना दावीद आड गेलो देवाचेर ताणें तो आग सोडलो आनी ताणें तो आग खिचो दवरलो. ताणें आग दवरलो तिचोरूच कोणा कडेन. आमी फुडें वाचूंक पावता आमी सिस्टर वर्स नंबर 9 and 10. हय ब्रदर, वर्स नंबर 9. त्या दिसाक दावीदाक सर्वेस्पराची भिरांत दिसली आनी ताणे म्हणले सर्वेस्पराची आग पेट म्हजी कशी जातली. म्हणटोच सर्वेस्पराची आग पेट दावीदाच्या शारांत वरोना जावंक दावीदान थारायले आनी ताणे ती कुशीन व्हरून गाठाचे ओबेड एडोम हाच्या घरांत दवरली. जेन्ना दावीदाक एकदम राग आयलो देवाचेर, कित्याक देवाचेर सर्वेस्पराचेर तो रागार जालो, कित्याक उजाया मेलो तिचो, तो हात घालूंक सोदतालो आनी ताणें पयले की उजाया मेलो म्हणून आतां तो सर्वेस्पराचेर एकदम रागार जाला. तो अपमान दवरता देवाचेर, दावीद अपमान दवरता देवाचेर, कित्याक देवान ताका मारलो म्हणून. पूण भाव भयणो तुमी जाणून की देवान कित्याक मारलो ताका, कित्याक थंयचो त्या मनशान देवाचो देवाक मान दिवंक ना. त्या आर्काक कितें म्हणटात आमचे भाशेन, कितें म्हणटात ताका आर्क, आर्का आर्पेट म्हणटात, ताका मान दिवंक ना. ताणें आपलो हात घाल्लो, तो हात फकत पादरी घाल्लो, फकत द प्रिस्ट ताकाच तिचो आपल्या हातान धरून आपल्या खांदार धरून तांच्यान हाडूंक जातालें, द लिवाइट प्रिस्ट. पूण ताणें गाडवाचे धरलो आनी ताणें हात घालो म्हणून देवान ताका तो काबार केलो. त्या वेळार कितें केलें दावीदान, ताका आतां परतून आपल्या शहरांत हाडपाक ताणें बंद केलें आनी तो आरपेट ताणें खिचो दवरलो घाताच्या ओबेद इदोम ताच्या घरा कडेन दवरलो. आनी जे घडले जो मनीस तो कितें म्हणटा तो ताचें नांव कितें उजाया जो हात घालून गेलो तो मेलो, उबेद इडोमाचें घर लागींच आसलें आनी ताणें आग काडलो आनी ओदेम ओबेद ओदेम इडोमाच्या घरा कडेन दवरलो. आमी हांव सगळें वाचपा ना, पूण तुमकां सांगता कितें घडलें तें. आतां देव ह्या ओबेद इडोमाचें घर ताची फामील ताचें सगळें बेसांत भरूंक लागलो. जेन्ना तो आर्क ओबेद इडोमाच्या घरा आसलो त्या थोड्या म्हयन्यांनी, 5-4 म्हयन्यांनी ह्या ओबेदाच्या इडोमाच्या घरान सगळेंच बरें जावंक लागलें, सगळें बेसांव पडोंक लागली देवाचेर. आनी ही खबर दावीदाक मेवली, की ओबेद इडोमाचें घर एकदम बेसांव बोल्लां. आनी आतां दावीद कितें करता, दावीद येता ओबेद इडोमाच्या घरा कडेन आनी ह्या टायमार तो आरपेट आतां गाडयेचेर दवरना, तो आतां मनशांक व्हरता. मनीस आपले खरे जे खरे भाशेन व्हरोंक जाय आसलो ताका व्हरता. आनी कितें घडटा, जेन्ना ते चार मनीस वा 5-6 मनीस जे आपल्या खानार घेवन ते आतां शहरांत येतात, दावीद त्या आर्का फुडल्यान नाचता. जेन्ना ते शहरांत भितर सोदतात, म्हणजे इज्रायली पोरजेचे भितर इज्रायला गांवांत ते आतां आरपेट येता आनी खांद्यार घेवन ते लोक येतात, दावीद फुडें वता आनी थंयचो सामको नाचता. ही डांस, ही डांसीस खूब नाच करता. आनी कितें घडटा भाव भयणीनो, सालूची चोली तिचें नांव आसलें मायकल, आमच्यान वाचूंक जाता सोळाई ओड वाचया. इज चॅप्टर सोळाई ओडेन कितें घडटा, सर्वेस्पराची आग पेट दावीदाच्या शारांत आयली तशी सालूचे दुवेन मिखालान जोनेलांतल्यान नदर मारली आनी दावीद राजा सर्वेस्परा मुखार नाचून उडना मारता तो पळयलो आनी तिका दावीदाचो
राग आयलो तिथा दाविदाचो राग येलो किताक राग येलो किताक दाविद दाविद आलो पाचशाय आणि मायकल आली ताजी बायल ती सालोची धू असली आणि जेन्ना दाविद आपले आर्कीट आर्पेट घेऊन तो पुढे नाचता देवा फुडल्या नाचता तो इतलो खुशी हा तो खरेच देवाक मान दिता तो आपलो कोणाचे पय ना तो राजा हा तो आपले सगळे काढून फकत नाचता देवा फुडल्यान आपली बायल कोण बायल मायकल जी सालूची दू असली ती एकदम दाविदाचेर रागार जाता ती अपमान घेता दाविदाचेर कित्याक म्हणटा वो राजा असलें करता आणि भाव भयणीनो देवाचे उतर म्हणटा आम्ही वाचची ना हांव तुमकां सगळी खबर खूप शिकपाक आमकां आसा पूण हांव तुमकां हे कित्याक शिकयता जेन्ना दाविदाची बाय सालूची दू मायकल जेन्ना ती जेजू दाविदाचे रागार जाता देवाचे उतर म्हणटा की त्या वेळार थान मायकल कसलीच भुरगीं दिवंक जायना जाली तिका शी बिकेम बॅरन शी बिकेम बॅरन म्हणजे तिणे आपल्या दाविदाचेर तिणे अपमान दवरलो ती म्हणूंक लागली हो म्हजो घो हो राजा असली असली पगडां करता पूण तीच नको आसली की दाविदाचे काळीज बरें आसले दावीद तिचो नाचतलो कित्याक तो इतलो खुशाल जालो देवाक आपल्या शेरांत हाडपाक पूण ताजी बायल ती पळयता कितले पाटी भाव भयणी न्हू आमी जेन्ना आमच्या घरान आसा वर्कार आसा बायल आसा भुरगीं आसा आमकां इतलो मोग देवाचो आहा पूण कितें घडटा आमच्या घरकाराक आमच्या बायलेक आमी नको चड करून बायल्यो हांगा येतात घरकार आमचो केन्ना इतलो रागार जाता भुरगीं म्हणटा कितें आमची पांय मांय देवाचें उतर आयकतात भाव भयणी न्हू त्या वेळार जेन्ना आमी अपमान करता आमच्या भाव भयणांचो आमच्या भुरग्यांचो आमच्या घरकाराचो आमच्या बायलेचो जाणय भाव भयणी त्या वेळार जेन्ना आमी अपमान करता तेन्ना आमीच आमचेच बेसांव सगळे आमी कट करता आमचे आमचे सगळे निसणटण जाता कित्याक आमी तो अपमान दवरला म्हणून आनी भाव भयणी न्हू जेन्ना हांव हे शिकतालो खूप वर्सां पयलीं हांवें पळयलें की जेन्ना मायकलान आपल्या घरकाराचेर अपमान दवरलो कित्याक तो नाचतालो म्हणून तिचे सगळे वायट जाले तिका कसलीच आनी भुरगीं जावंक जायना जाली तिचे सगळे बंद जाले आनी आतां ती कसलीच भुरगीं आतां दिवपाक तिका बंद जाले तिका कसलेच बेसांव बरें जायनासलें आनी भाव भयणीनो हेच घडटा आमच्या जिवितांत आतां हांव तुमकां फुडें आनी एक खबर सांगता सगळे ओल्ड टेस्टमेंट स्क्रिप्चर सांगता बूक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 20:10 नंबर्स बूक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 20:10 भाव भयणीनो आमी जेन्ना हे स्क्रिप्चर्स आमी सोदता त्या वेळार तुमकां एक खबर सांगता कितें घडटा तें नंबर्स लोकुंती लोकुंती ओके त्या पुस्तकान कितें बरयलां त्या पुस्तकान बरयलां की मोजेस जावन असो देवाचो मनीस ताणें सगळें बरें केल्लें ताणें सगळें जें देवान ताका सांगलेलें तो इज्रायली पोरजेक इजिप्ता गांवांत थान तो आपलो आतां एका टू द प्रॉमीस लँड हाडपाचो आसलो ताका काम दिल्लें तो सगळें सारकें करतालो पूण कितें घडलें आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो ही खबर तुमी आयकत जाल्यार तुमकां खरेंच आयच्या उतराची शिकवण तुमकां बरी मेळतली लोकुंती वॉट इज दीस चॅप्टर सिस्टर लोकुंती चॅप्टर 20:10-12 उपरांत मोजेसान आनी एरोनान पोरजेक कोडपा मुखार आपोवन म्हटले फितूर मनशानो आयकात ह्या खोड पांटले हे कोडपांतले तुमकां उदक भायर सोरोशें करूं 11-12 ब्रदर नेक्स्ट अप टू 12 ओके
आणि मोयसेसान आपलो आत उबारलो आणि दोन पावटी तो दांडो कोडपाचेर मारलो तेदना घुसघुशीत उदक व्हांवले आणि पोर्जा पियेली आणि हिंदांकूय पियोंक मेवले तेदना सर्वेस्परान मोयसेसाक आणि एरोनाक म्हटले इस्रायलाच्या पुतान दुवा मुखार म्हजी पवित्रताय पोर्जालोंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तुमी म्हजेर विस्वास देवलो देवलो ना देखून तांकां हांव दिवंक वेतां त्या देसान तुमी पोर्चेक भितर काडचे नात Praise God. आता आयकात बाब बडीन मोजेसाक ही आतां दुसरी पावटी पडटा पयले पावटी जेन्ना देवान मोजेसाक सांगलेले कित्याक मोजेस आतां डेजर्टान आसलो तिचो उदक नासले तिचो कसलेच जेवण नासले आनी ती आतां पोर्जा आखी इजिप्ता गांवांतल्यान ती आतां प्रोमिस लँडाक वेता आनी कितें घडटा तांकां उदक ना आनी देव ताका सांगता एक तुजी तुजी बॉडी घे आनी फातराचेर मार हे पावटी न्ही हाचे पयली आनी तो बोडी घेता आनी फातराचेर मारता आनी तिचो ताका घोसघोशीत त्या फातराचेर मारून ताका उदक मेवता पूण हे पावटी सॅम्युअल नंबर्स 20 आतां जे आमी वाचला 10-12 त्या उपरांत कितें घडटा देव ताका सांगिना ती बोडी घेवन फातराक मार म्हणून देव ताका सांगता मोजेस त्या फातरा कडेन उलय त्या फातरा कडेन उलय आनी तें उदक सुट्टेलें त्या फातरा वरसून पूण मोजेस कितें करता मोजेस देवाच्या लोकांचेर आड वेता तो म्हणटा तुमी असले वायट मनीस तुमी तुमकां कितें करूंक जाय तुमी इतले गुणगुणटात हें करतात तें करतात आनी तो कितें करता जें ताका देवान सांगलां तें करिना देवान ताका सांगलें ती बोडी घेवन मारपाची न्ही फातराचेर फकत उलोवपाचें कित्याक ताणें पयलें जे पयले पाटी ताका उदक जाल्ले तेन्ना ताका सांगलेले खडपाक मार म्हणून दुसरे पाटी ताका सांगू ना खडपाट मार म्हणून दुसरे पाटी ताका सांगले खडपा कडे उलय म्हणून भाव भयणीनो खरें म्हणल्यार हे खडप जावन आसले जेजू क्रिस्त जे ताका सांगलेले खडपाक म्हणून ताणें सांगलेले खडपाचेर एकूच पाटी मारपाक पूण मोजेसान देवाच्या उतराच्या आड गेलो आनी कितें घडलें तो देवाचे आड गेलो आनी देवान ताका कितें सांगलें बारावी वडीन सिस्टर जेनेट पोत्तून मातशें वाच बारावी वडीन कितें सांगलें ताका कित्याक जेन्ना मोजेस देवाचेर आड गेलो देवान ताका सांगलें तूं केन्नाच भितर सरचो न्हय तूं आनी एरन केन्नाच भितर सरचो न्हय पळय कितें म्हणटा तो बारावी वडीन तेन्ना सर्वेस्परान मोजेसाक आनी एरोनांक म्हटलें इस्रायलाच्या पुतां दुवा मुखार म्हजी पवित्रताय पोर्जालोंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तुमी म्हजेर विस्वास ठेवलो ना देखून तांकां हांव दिवंक वेतां त्या देसांत तुमी पोर्जेक भितर काडचे नात आयकलां तुमी भाव भयणीनो मोजेस जें देवान ताका सांगलेलें ताणें केलें जें सांगलेलें ताणें केलें पूण जेन्ना ताणें एक पाट तो देवाच्या उतराचेर आड गेलो देवान ताका सांगलेलें मोजेस हे पावटी खडपाचेर मारपाची ना दांडो मारपाचो गरज ना तूं फकत त्या खडपा कडेन उलय आनी तेन्ना त्या खडपा कडसून तुका उदक मेवतलें पूण कितें मोजेसान केलें तो सगल्या लोकांक आपयता तो म्हणटा तुमी खम तुमी बरे मनीस न्हय तुमी सगळे गुणगुणटात गुडगुड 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 करता करतात आनी भाव भयणीनो जेन्ना ताणें अशें केलें देवाक एकदम तें बरें मानूंक ना कितले पाटी भाव भयणीनो आमी जेन्ना ह्या नव्या करारांची भुरगीं आहा त्यो आमकां सांगता मातशें तुमचें तोंड बंद दवरात हाचेर गुणगुण नाकात ताचेर गुणगुण नाकात हाचेर गुणगुण नाकात आमी आमी जावन आसात आमी आमी देवाचें काम करता हाचेर आड घेता ताचेर आड घेता आमकां सांगलां फकत देवाचें उतर उलोवपाक आमकां फकत सांगलां देवाचें उतर पाडपाक पूण आमी कितें करता आमी गुणगुणटा आनी जेन्ना आमी देवाच्या लोकांचेर गुणगुणटा आमकां पदवी ना कोणाचेर उलोवपाक जेन्ना आमी गुणगुणटा
येस घट्टा आमच्या जिवितान आमका जे देव आमका आमचे प्रॉमिस लँड आमका कितें बरें दिवंक सोदता ते आमचे जायना कित्याक देव दिना म्हणून आमीच आमच्या आमच्या बेसांक आमच्या बेसांचे निसणटण करता कित्याक आमी देवाच्या लोकांचे चेर आड उलयता पळय कितें घडटा तो मोजेस सगळें बरें करता पूण जेन्ना ताका देवान सांगलेले तूं आतां म्हज्या लोकां वजीर तूं फकत त्या खडपा कडेन उलय तो खडपा कडेन उलय नासतना रावता आनी तो दांडो घेता आनी दुसरे फाटी तांचे वजीर ताका म्हणटा तुमी सगळे वायट मनीस तुमी गुणगुणटात हे करतात ते करतात आनी तो दांडो एक फाटी मारिना दोन फाटी मारता आनी देव ते व्हडलो अपमान घेता आनी आतां बारावी बोडीन तो म्हणटा मोजेसाक तूं केन्नाच ह्या जाग्यार जे हांव तुका ह्या आख्या पोरजेक वता तुमकां भितर सरपाक हांव दिवचो ना आनी मोजेस आनी एरन ते पयलेच भायर पडटात ते केन्नाच पावना जोशुआ आपले पोरजेक घेवन त्या जाग्यार पावता भाव भयणीनो आनी एक आमकां एक आयज आनी एक देवाच्या उतरान आमकां आनी एक एग्जाम्पल मेळता जेन्ना आमी देवाचेर आड वेता आमी लोकांचेर आड वेता आमी अपमान करता आमचे सगळे निसणटण जाता आनी खूब फाटी आमी समजता कित्याक आमच्या जिवितान बरें जायना कित्याक आमच्या जिवितान बेसांव येना कित्याक सगळे कडेन आमी तो लोक शेजारी सगळी बेसांव भरल्यात पूण आमकां कित्याक जायना कित्याक आमचे सगळे बेसांव बंद जालां कित्याक भाव भयणीनो ह्या आमच्या जिबेर जेन्ना आमी खरेंच बरी उतरां उलोवंक जाय आमी म्हणटा आमी समजता की आमी देवाच्या उतरान रिगून आसल्या म्हणून पूण आमी खूब फाटी हाचेर आड ताचेर आड उलयता आनी जेन्ना आमी आमच्या भाव भयणाचेर आड उलयता ते देवाक एकदम बरें मानना आतां देंवचार येता आनी आमच्या जिवितान सगळें निसणटण करता देव करिना देंवचार येता आनी सगळें निसणटण करता आनी जें बरें बेसांव आमकां येवपाचें आहलें कॉमेस जावपाचें आहलें आमकां आतांच देवान बेसांव कॉमेस दिवपाचें कॉमेस केल्लें तें आतां हें येता तो हें दिसता पूण सगळें पयस वेता आनी आमचे सगळे वायट जाता देखून भाव भयणीनो पयले पाटी आमी पयलें दाविदान अपमान दवरलो कित्याक त्या मनशाक देवान काबार केल्लो म्हणून आतां कितें घडटा जेन्ना तो अपमान दवरता तो आग पेट सोडटा देव दुसऱ्या मनशाक बेसावन दिता परतून दाविद येता तेन्ना दाविद नाचता आपली बायल तिका कसलोच फायदो जायना कित्याक ती अपमान दवरता आपल्या घरकाराचेर आतां कितें घडटा मोजेस सगळे देवान सांगले ते करता पूण लोकां वजीर तो लोकांचो अपमान करता जे खडपार देवान सांगले ताका उलोय म्हणून तो दोन पाटी मारता आनी आतां देव ताका इतलो ताजेर आड घेता ताका सांगता तूं केन्नाच भितर सरचो न्हय परतून आमी आनी एक पळोवया ज्या जाग्यार मनशान अपमान दवरलो पूण कितें घडटा जेन्ना ताणें अपमान दवरलो आनी ताका आतां मिलाग मेळची नासली तो आतां आपलें मन बदलता तो अपमान पयस करता आनी ताका आपली मिलाग मेळता लेट अस गो टू टू किंग्स चॅप्टर 5 परतून दुसऱ्या राजा आय डोंट नो बट हाव डू यू से दॅट इन कोंकणी राजाचे Two Kings chapter 5 verse number 13 हांव तुमकां ती खबर सांगता कितें एक्झॅक्टली ती पूण आमी कितें शिकोवंक पळयता तें आयज बी पळोवया कितें घडटा तें जेन्ना आमी अपमान दवरता तो अपमान पयस केल्या उपरांत आतां आमचो फायदो जाता देखून अपमान दवरीत जाल्या भाव भयणीनो आमचें निसणटण करतले आमी देखून भाव भयणीनो गरज आमकां केन्नाच अपमान दवरपाची गरज ना कित्याक अपमान दवरल्यार आमचेच वायट जातले पळोवया वाचूया 13 नी वळ वाचूया तेन्ना ताचे चाकोर लागीं आयले आनी तांणी ताका म्हणले बापा ह्या प्रवाद्यान कसली अवघड वस्त तुका करूंक लायलोली जाल्यार तूं ती करचो नासलोय देखून जेन्ना तो तुका सांगता ना आनी नितळ जातलोय तेन्ना अदीक बरे भाशेन तुवें ताचे आयकुचें प्रेज गॉड हांव तुमकां आतां थोडे उतरांनी सांगता कितें घडटा तें टू किंग्स चॅप्टर 5 नामान जावन आसा
आर्मेनियन आर्मी म्हणजे सिरियन तो इज्रायलची पोर्चुगीज कम्युनिस्टनी असलो ताका कितें जालें ताका लेप्रेसी जाल्ली ताका कितें म्हणटात आमचे भाषेन लेप्रेसी कितें म्हणटात आमचे भाषेन ताका लेप्र जाल्लें तर कितें घडटा नामान जेन्ना जेन्ना झूज जातालें तेन्ना कितें घडटालें इज्रायली पोर्चुगीजचे आनी दुसऱ्या गांवाचे झूज जाताले तेन्ना झुजान लोक मोत्तालो ना तर मरोना जाल्या म्हणटात इज्रायली पोर्चुगीजचे लोक म्हणजे दुस्मानाच्या लोकांक घोट धरताले आनी तांकां तेंचोर आपले गुलाम करताले जेन्ना इज्रायली पोर्चुगीजच्या लोकांक ते घोट धरताले तांकां घोट धरून तांकां गुलाम करताले म्हणटकच कितें घडलें ह्या इज्रायली पोर्चुगीजचो मनीस नासलो तो दुसऱ्या गांवचो मनीस आसलो नामान नामान आचे बायले कडे एक इज्रायली पोर्चुगीजची एक चोली आसली ती आतां एक गुलाम आसली कित्याक झुजान तिका घोट धरून तिका सिरिया गांवांत व्हेल्ली आनी ती आपल्या नामानाच्या बायलेक सांगता ती म्हणटा ह्या तुज्या घरकाराक हे जे लेप्र जाला आमच्या गांवान इज्रायला गांवान एक प्रवादी हा ताचे नाव एलायजा तो ताका बरो करतलो ती खबर बायल आपल्या घरकाराक सांगता म्हणटकच घरकार वेता राजा कडे आनी राजाक सांगता म्हाका तिचो इज्रायली पोर्चुगीजच्या राजा कडेन वचोंक जाय कित्याक तो तोच गेल्लो जाल्यार तो एके भशेन ट्रेटर जातलो आसलो म्हणटच ताका चीप बरोवन दिता आनी आतां वो नामान इज्रायली गांवान वेता जेन्ना तो इज्रायली गांवान पातशायक मेवता पातशाय म्हणटा चल तूं आतां कडेन वच प्रवादी कडेन वच तो एलायजा कडेन वेता जेन्ना तो एलायजाच्या घराक वेता एलायजाचो चाकोर येता आनी एलायजा भायर येना चाकोर येता आनी ताका सांगता सात पावटी त्या नदयेन तूं ना आनी ती नदी एकदम बरें उदक नासलें तिचर कित्याक त्या गांवान जो नामान आसलो ताचें उदक बरें आसलें म्हणटकच जेन्ना त्या एलायजान सांगलें ताका आरे बाबा तूं वस आनी सात पाटी ना तुजी सगळे लेप्र जातले सारके तेन्ना हो नामान एकदम रागार जाता तो म्हणटा असलें काम करता तो म्हाका म्हजे कडेन येवंक जाय आसलो तूं नको हांव कितलो व्हडलो मनीस तो ताणें येवंक जाय आसलें ताजो हात धरूंक जाय आसलो आनी म्हजे लेप्र सारके करूंक जाय आसलें पूण तो म्हाका सांगता सात पाटी ना म्हणून एकदम रागार जाता तो एकदम ह्या प्रवादीचेर तो आतां अपमान जाता ताका हे आयकोन त्या वेळार ह्या नामानाचो चाकोर कितें करता नामानाचो चाकोर आपल्या सायबाक नामानाक सांगता अरे सायबा तुका कितें आडकोळ कितें सांगलेलें जाल्यार तूं करचो ना आसलोय तुका सांगला फकत सात पाटी ना म्हणून आनी तूं नाल्यार तुजो तूं बरो जातलोय कित्याक चड चिंताय तूं कित्याक इतलो रागार जाताय आनी भाव भयणीनो नामान आपल्या चाकराचें आयकता तो वेता नदयेन सात पाटी न्हाता आनी ताची कूड ताची कात जी आहली ती सगळी लेप्रान भरली ती सारकी एका भुरग्याची कात कही जाता ताचे सगळे ताची पेकोणी मेवता आनी त्या वेळार तो आतां पोत्तून येता प्रवादी कडेन देवाक महिमा आनी आर्गान दिवपाक भाव म्हणिन आयकात बरे भाशेन जेन्ना आमच्या फामिलीन आमचे आमीक जे आसा आमच्या कुटुंबान आसात कोण आमचे बरी आमी उलयता कोणा कडेन उलयता कोण आमकां सांगता आमी कोणा सांगता अरे बाबा हो हें कोत्ता वय म्हाकाय कोत्ता आनी तो हें कोत्ता आमी सगळीं बरी भशेन हे बरी भशेन जाता आनी त्या भाव भयणाचेर आड येता पूण जेन्ना आमी कोण दुसऱ्याचेर आड उलयता तेन्ना भाव भयणी आमी कितें करूंक जाय बाबा तूं म्हाका आजच्यो खबरो सांगिनाका ताज्यो खबरो सांगिनाका आमी ताका भोसडी दिवंक जाय तो आमचो भाव ती आमची भयण पूण आमी कितें कोत्ता आमी बरोबर जाता आनी हांगा बसोन ताचेर आड उलयता आनी तेन्नाच आमचे सगळे पोत्तून निसणटन जाता पूण पळय जेन्ना हो चाकोर नामानाचो आपल्या सायबाक कितें म्हणटा तेज्यान सांगूंक जाले वय सायब कसलो मनीस तो कसलो प्रेमादी तो तूं व्हडलो मनीस ताणें तुजेर हात धरूंक जाय आसलो पूण तो कितें करता तो आपल्या सायबाक सांगता सायबा तुका त्या प्रवादान कितें आवड सांगलेलें जाल्यार तूं करचो ना आसलोय करतलो आसलो वय की ना ताणें तुका सांगला फकत सात पाटी ना तूं ना जेन्ना तो अपमान जो ताका मेवल्लो प्रवादीचो तो सगळो अपमान केल्लो म्हणून पूण तो त्या वेळार बॉक्सणें करता देवाचें
त्या वेळार तो नाता आणि ताची ताका मिलाग में होता. भाव भयणो कितले पाटी आयकात बरे भाशेन, या वेळार पवित्र आत्मा आमकां सगळ्यांक एक शिकवण दिवंक सोदता. कितले पाटी आमी अपमान करता आमच्या घरकाराचेर, आमच्या बायलेचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आणि जेव्हा आमी अपमान करता सगळे निसंतन आमच्या फॅमिलीन येता, आमच्या फॅमिलीन येता, आमच्या जिवितांनी येता. आणि आमकां देव जे दिवंक बरे सोदता त्याचो आमी सगळो नाश करूंक वयता कित्याक आमी अपमान करता म्हणून. देखून भाव भयणो आयज आमी खेरीत भाशेन आमी हे आमच्या मनान धरुया, आमच्या मनान एक काळजान धरुया की जेन्ना आमी कोणाचेर अपमान करता, कोणय आमचेर आमचेर आड येता, खरोच आमकां ताका बोक्सणे दिवपाक खरोच आमकां कित्याक देवाचें उतर म्हणटा. आमी आमी पळयलां साम्स 119:165 कितें म्हणटा, जेन्ना आमी देवाचें उतर देवाच्या उतराचो मोग करता तेन्ना आमकां शांती मेळटा. जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आड वेता तेन्ना आमची सगळी आमची सगळी जी शांती आसा ती पिड्यार जाता, आमची जाता, आमच्या फॅमिलीची जाता, आमी सगळ्यांची सगळे निसणटन जाता. देखून भाव भयण कोण आड येत जात्या आड येत जाल्या खरोच आमकां ताका बोक्सणे दिवपाक की हे जे बोक्सणे दिवंक जाय. कोण येत जाल्यार आमकां हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो आयकून दिवपाक जाल्यार ताका फक्त पोश धरूंक जाय, ताका सांगूंक जाय बाबा त्यो खबरो म्हाका तुज्यो नाका, हाच्यो नाका, ताच्यो नाका, आयज तांग ह्यो खबरो बंद कर कित्याक म्हाका नाका कोणाच्यो खबरो. तुका जाय जाल्यार तूं म्हाका सांग कित्याक म्हाका ताका आमी दोगांय वसया ताचे कडेन उलोवया कितें भासाभास करया पूण ह्यो खबरो करपाचें काम आयज तांग बंद करुया. कित्याक भाव म्हणून जेन्ना आमी कोणा बरोबर बरोबर रावता आणि अपमान करता दुसऱ्यांचेर वायट उलोवन देवाक ते केन्नाच मानना, केन्नाच मानना. पळयात जेन्ना मोजेसान सगळे बरे करून ताणे तो दाणो दोन पाटी मारलो खडपाचेर देवाक ते बरे मानूंक ना कित्याक मोजेस लोकां वजेर लोकांचेर आड उलोवंक लागलो आनी देवाक ते बरे लागोंक ना. तेच भाशेन बाळ म्हणून आमी आतां नव्या घरांची भुरगीं आमी आमच्या जिबेर जीव उतरां सुट्टात ती आमी बरे भाशेन उलोवया. हाचेर अपमान ताचेर अपमान करपाची गरज ना. कितले पाटी घरकार भायलेचेर आड येता कसली आपली उतरां उलयतात मागीर चिंता अरे हांवें वाडले म्हणजे सॉरी म्हणटा पूण उलयली न्ही भायलेन घरकाराचेर कितें म्हणले. आमी एकामेकाचेर आड येता जेन्ना आमी तो अपमान धरता जे आमकां देव दिवंक सोदता ते आमी सगळे पाड घालता. त्यो आमचे पाड करिना पूण आमीच करता जेन्ना आमी तो अपमान धरता. आयज भाव भयणो आयज एके खरेच भाशेन आमी आयकोया. हांव हे काबार करच्या पयली हांव तुमकां नव्या कोराराची एक उतर दिवंक सोदता. मार्कूची चीट 8:9-24 वर्ड 40:2 मार्क चॅप्टर 9:42 आयकात बरे भाशेन. आयज हे उतरान आयज आमची शिकवण हांव काबार करता. मार्कूची मार्क चॅप्टर 9:32 Mark 9:32 आयकोयात कितें म्हणटा जेजू या वेळार. मातशें तें देवाचें उतर घालात प्लीज. ओके घाताय ब्रदर. पूण तो सांगतालो ते समजूंक नात आनी ताचे लागीं विचारांकूय ते भियेताले. पूण बाबात दोतेल्या या लाना मोतल्या एकल्याक व बाबात सोडूंक कोणूय ओडून वतीत तर गाडू ओडटा तसलें एक दांत्याचे पेट तांच्या गोड्याक बांदून तांकां दोऱ्यान उडयल्यार अदीक बरें जातले. ओतून वाचूया मातशें स्लो वाच सिस्टर जेनेट मातशें स्लो वाच. ओके ओके ब्रदर. पूण बाबात दोतेल्या या लाना मोदल्या एकल्याक व बाबात सोडूंक कोणूय ओडून वटीत तर म्हणजे कितें गाडू म्हणजे कितें
कोण बावार दोतल्या या लान मोदल्या एकल्या हो बावार सोडून कोणूय उडोन वरती तर म्हणजे कितें जेन्ना आमी कोण आमचेर आमचे कडे येता आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो समजा आतां हांव कोण म्हजेर आड येता आनी तेजे उपरांत हांव आमचे आमची झगडी जाल्या उपरांत तो मनीस वेता आनी म्हणटात आमचे सिस्टर मारिया कडेन वेता आनी तो म्हणटा तो ब्रदर विन्सेंट आनी येता ब्रदर हो तो आनी आनी सिस्टर मारिया ताचे कडेन वेता वय तो ब्रदर विन्सेंट तसलोच तो असं जाले कॉमेस केले हांव म्हणटा आमची सिस्टर मारिया तो हें करता सिस्टर मारिया कसली कामां करना सिस्टर मारिया खरेंच देवाचे उतरान रिगून हा ती खरेंच देवाचो मोग करता पूण हांव म्हणटा हांव हांव कोणाकूच म्हणटा जेन्ना आमी अही कामांत जाता आनी आतां आमी कोणाचेर आड उलयता पळयात कितें देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना आमी त्या मनशाचे आमी बसोन असल्यो खबरो करता आतां फुडें सिस्टर आयक पळय कितें म्हणटा जेजू परती तर तेजे उपरांत गाडून गाडू ओडटा तसले एक दांत्याचे पेड तांच्या गोळ्याक बांदून तांका दोर्यांत उडयल्यार अदीक बरें जातले कसली खास म्हणटा जेजू ताच्या गोळ्यान फातर बांदून तांकां दोर्यान उडोवपाक जाय असले असलो असली खास जेजू म्हणटा तांकां दिवंक जाय भाव भयणीनो जेन्ना आमी हे वाचलां कितले फाटी आमी वाचलां आयकात बरे भाशेन थोडे दीस पयलीं थोडे दीस म्हणजे थोडे म्हयने वर्सां जाली हांवें एक खबर आयकल्ली ओके हांव तुमकां सांगता कितें खबर ती आयकात आयकात बरे भाशेन जेन्ना हे वाचलां म्हाका तें ह्या वेळार तें म्हज्या मनान येयलें ही घडणी घडली एका मनशान एका बायलेक आनी आपल्या दोन चोलयो आसल्यो ताणें तांकां किडनॅप केले आयकतात तुम्ही तुम्ही सोली आयकतात एका दादल्यान एके बायलेक एके मायन आनी आपल्या दोन चोलयो घेतल्यो आपल्या घरान व्हेल्यो तिनांचेर बलात्कार केलो आनी तो आतां ताका बांदून आपले तोंड बांदून ताका घोट धरून ताणें तांकां बोटीर व्हेले ओके दोर्यान व्हेली बलात्कार केलो सगळें ताचें वायट केलें आतां तो कितें कोत्ता तो आपल्या दोगां भुरग्यांक दोत्ता सायडीक त्या मांयच्या गोळ्यान एक फातर घालता आनी त्या मांयक दोर्यान सोडटा ह्यो दोन चोलयो आपल्या मांयक पळयतात एक तर बलत केला सोल्याचो आतां तेजें बोंड केलां ताका बांदल्यान आनी तो मनीस आतां त्या मांयक पयलो फातर घालूंक दोर्यान सोडटा कितें जातलें तिचे निसणपण थंयसरूच जाता ती काबार थंयसर जाता तेजे उपरांत दुसरे चोलयेक घेता तिका बांदता एक फातर बांदता तिकाय सोडटा आनी निमणे ती निमणी चोली हा तिका एक फातर बांदता आनी ताका तिकाय सोडटा तिनांकी भोलत्कार करून दोर्यान व्हरोन ताका फातर घालून थंयसर सोडटा दोर्यान आनी सगळ्यांचे निसणपण जाता आतां भाव भयणीनो आमी जे वाचलां मार्कूची चीट नो विस्वत वोट 40:2 जेजू कितें म्हणटा जेन्ना आमी हें पळयता कितलो वायट मनीस तो ताणें कितें वायट केलें जेजू म्हणटा जो कोण कोणाचेर आड वेता कोणाचो अपमान करता कोणाक कोणाचो भावार्थ कमी करता असल्यो खबरो करून ताका जाय फातर घाल्ल्या उपरांत आमी पळय आमी जेन्ना ही खबर आयकता आमकां इतलो राग येता पळय करूंक जाता त्या मनशान एक तर बोलत करता ताका जाय सामको ताका जाय पेट वो ताका जाय एक भाशेन हँगींग करपाक पूण तो तिना बायलांक बलात्कार करून तो आपलो दोऱ्यान उडयता आनी जेजू म्हणटा जो कोण अशी कामां करता बिश्टे खबरो करता ओयो ओयो ताका तोंड बंद करूंक जायना हाच्यो खबरो ताच्यो खबरो करतात तांकां फातर बांदून दोऱ्यान उडोवंक जाय इतली इतली खास दिता जेजू देखून भाव भयणीनो जेन्ना आमी सजमता की आमी खरेंच देवाची भुरगीं आमकां एक जबाबदारी आहा आमच्या उतराचेर आमकां जबाबदारी आहा आमच्या कोन्याचेर आमकां जबाबदारी आहा कित्याक आमी देवाची भुरगीं म्हणून आनी जेन्ना आमी देवाची भुरगीं आसात म्हणून आमी फकत एक दीस आयली देवाचें उतर आयकपाक फाल्यां मागीर आमी कितें आमच्या तोंडान कितें येता आमी उलयली तें जायना आमकां एक जबाबदारी आहा
आनी देखून भाव भयणो जे आमच्या तोंडांतले सुट्टा जे आमच्यो आमच्यो कोन्यो आसतात त्यो आमी बरे भाशेन चिंतून आमी करूया आमची उतरां चिंतून उलोवया कित्याक एक दीस आमकां हाचे उन खूब खास फावो जातले कित्याक आमी जेन्ना कोणाचो भावार्थ पिड्यार करता कोणाक जो कोण आमी थोड्याचो भावार्थ थोडो आहा की अजूनय नवे उतर शिकपाक आयल्यान पूण आमी जेन्ना आमी म्हणटा अरे जाणे मरे हे जाला थंय जाले कसल्यो खबरो करता आमी सगळे आमचे मिसन काम करता कित्याक तांचो भावार्थ जो आतां कमी आसा ती आतां शिकोंक सोदता पूण तांकांय आमी ताचे विसणटन करता आनी आतां आमकां हेच घडटले आमचे देखून भाव भयणो आयज जेन्ना हे देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करता आयज आमी आमच्या मनांनी आमच्या काळजांनी हे उतर आमी आयकलां हे मनान धरून आयज तान आमचे जिवीत आमी सारुया कित्याक भाव भयणो देव आमकां बेसांव भरला भरचो ना ताणें भरला पूण जेन्ना आमी अपमान दवरता जेन्ना आमी कोणाचेर आड वेता जेन्ना आमी देवाचें काम करूंक सोदता आनी देवाचे आड आनी देवाच्या लोकांचेर आड उलयता आमीच खास ती आमच्या जिवितांत हाडटा आनी आमकां सगळें जें देव आमकां दिवंक सोदता ताजेर आमी सगळें ब्लॉक करून आमीच आमच्या जिवितांत वय आमकां येता मातशें इल्लें बेसांव येता पूण जें आमकां तें खरेंच दिवंक सोदता तें आमच्या जिवितान येना कित्याक आमी ह्यो अपमान दवरता आमी हे वायटपण दवरता हे आमी कुटकुसकुसकूस करता आनी आयज तान हे देवाच्या उतरां वरवीं जे आमी आयकलां आयज आमी ह्या उतराचेर नियाळ करुया आनी खरेंच अपमान आसत जाल्यार आमी तो अपमान सोडया जे नामानाच्या चाकणान ताका सांगले बाबा तूं कित्याक नांवचो न्हय तुका कितें आगवड सांगलें तूं कोत्तोलो तो नियाळ करता तो आपलें मन बदलता तो न्हाता आनी ताजे पेकोणी मेवता तेच भाशेन भाव भयणो आयज अपमान आसा जाल्यार आमकां कोणाचेर आमच्या आमच्या घरकाराचेर आमच्या बायलेचेर आमच्या पायचेर आमच्या भयणीचेर आमच्या आमच्या भाव भयणाचेर कित्याक भाटा लागून आचार लागून आमी कितले फाटी इतले अपमान करता आयज तान जो अपमान आसा तो आमी सगळो पयस करुया बॉक्सणे दिवया कित्याक द्यो आमकां जेन्ना तो आमकां दिवन सगळें सोदता कोण आमच्या भाटा वरवीं बेसा वरवीं आमकां कांयच मेळचें ना पूण देवाचे हात जेन्ना ते आमकां बेसान भोत्ता आमीच आमच्या अपमाना वरवीं ते आमच्यान ब्लॉक करूंक जाता आयज ह्या उतराचेर आमी खेरीत भाशेन नियाळ करुया हो अपमान आमी आयज पयस दवरुया आमच्या उतराचेर आमी खरेंच ह्या उतराचेर आमी जे कोरण्याचेर आमी बरे भाशेन आमी आमी आमची चोत्राय करुया आनी खरेंच हे क्रिस्ती जिवीत जे आमकां देवान बेसांव आनी बोल्लां ते आमी जियोंक आयज तान आमी फुडें सरुया आमेन Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ephraim? Yes, sister. Brother, so... Yes, okay. Brother Sukur. Yes, Brother Sukur. Yes. Brother, tuke milagre, tuke te sa milagre alti sa korunguna te. Time. तुझी मिलाग जाल्या ती व्हडली खंयची ब्रदर तुज्या ते दिसाक तुज्या बँक अकाउंट एका लागून वय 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 दॅट इज राईट बट दिस इज नॉट फॉर दिस दिस टेस्ट इज नॉट फॉर दिस ओके नॉट फॉर फॉरगिवनेस नॉट फॉर ऑफेंस ओके गो एफ्रम बाबा ओके सिस्टर हो सोरकिंचा बाबा वो मोगळाचे सो आनी मू मोगाच्या पवित्र आत्म्या तुका आर्गां दिता तुका दिनवासता तुका मोहिमा दिता तुजी वखाणी ह्या वेळार आमी कोत्ता आयच्या दिसा तुवें आमकां एकल्याच्या नांवान ह्या जुमाचेर आमकां एकठांय केलेल्या पासत तुका आर्गां दिता ह्या जमाती पासत सगळ्या भावा भयणां पासत आमच्या नांवान तुवें आमकां एकठांय केल्या एक फॅमिली कशी आमी ह्या सुमाचेर आमी एकठांय जाल्या हे पासत तुका दिनवास बाबा तुका दिनवासता दोनिया दोर दिसा तुज्या मोगान तूं आमकां बोत्ताय तुज्या देण्यांनी कितली देणी तूं आमचेर दोन दिसा तूं ओतोयताय दोनिया दोन दिसा आमच्या जिवितांत तूं जायती ओजाप
पा जायती जायती ओचोरी आतो कोताय दुनिया आयच्या दिसा आमच्या भावा भयणांनी आपल्यो गोवायक्यो दिलेल्या पासून तुका दिनवास दुनिया दुनिया तुका दिनवास आयच्या दिसा ब्रदर विन्सेंटीच्या तोंडांतल्यान तूं तुजी मोलादीक उतरां उलयलोय हे खातीर तुका दिनवास दुनिया पवित्र आत्म्या तुवें आमकां ह्या उतराची समजणी अंडरस्टँडींग घेवंक आमकां तुवें आमकां तुजो आदार दिलेल्या पासून तुका दिनवास आयच्या दिसा जी आमी शिकवण शिकल्या हें देवाचें उतर आमी शिकल्या तें एक एक उतर आमी त्या उतराचेर आमी नियाळ करूंक तें उतर आमच्या जिविताक आमी लावंक आनी आमच्या जिवितांत जें कितें वायट समयो जायते अपमान जायते भोगसणें दिनासतना आमी आसा आमच्या जिवितांत जें कितें मेळ्ळेपण आसा तें एक एक मेळ्ळेपण आमी उमटावन काडूंक आमकां तूं एक एकल्याक नवी मनशां तूं कर आनी जें कितें आमी शिकल्या तें उतर आमच्या जिविताक आमी लावन हेंच उतर आमी दुसऱ्यांक तें दिवंक आमी वावरूंक तूं आमकां तुजो आदार दी हें आमी मागणें कोता तेंच आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.